Hallelujah. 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 Praise God. Thank you, Jesus. Hallelujah. आम्ही सुरवातीक मागणे करूया. आर्गा तुका बापा, वाकाडणी तुका बापा, या दिसा खातीर, या घडये खातीर, आनी जण एक आमची भाव भयणां हिंगासर एकटवल्या बापा, तें जण एकल्याक हिंगासर नांव घेवन तुवें तांकां हिंगासर हाडलें. कित्याक तुजें उतर म्हणटा तूं आमकां केदी सांडचो ना म्हणून सोडचो ना. तुवें संवसार रचचे आदी तुवें आमकां वेचून काडलें, आनी तुवें तर आमकां वेचून काडलें. तूं आमचेर आनी कशी म्हणून इसोर घालतलोय बापा. आमी तुका आर्गां दिता, आमी तुका वाखाणटा सगळ्या बरेपणा खातीर, सगळ्या देण्या खातीर, या उतरा खातीर. हे उतर आमच्या जिवितान आयज, हे जिवे उतर आमच्या जिवितान आमी आपणायला, आमी अणभवला, आनी ते आमी आपणायत आसा. तेका लागून ह्या उतराक लागून आमच्या जिवितान जायते आमी जे कितें आमी तुटलेली आसली, आमी सांडलेली आसलेली, आमकां आनी फुडें कांय वाट दिसो नासलेली, पूण तुज्या उतरा उद्देशी आमकां कळीत जाला की तूं जावन आसा सत वाट आनी जिवीत. तुज्या बगर आमकां आनी कितेंच ना बापा. आमी तुका आर्गां दिता तुज्या पुता खातीर. तुज्या पुताक धाडून तुवें आमकां सगळ्या देण्यांनी, सगळ्या आशिर्वादान भरलें म्हूण आमी तुका आर्गां दिता बापा. आमी तुका वाखाणटा, आमी तुका आर्गां दिता बापा. हे स्वाते खातीर, ही स्वात आमकां दिल्या तुजें उतर परगोटोवंक. आनीक आनीक लोक हिंगासर येवन तुज्या उतराची उतर आयकता, आनी त्याच उतरा उद्देशी, आयकल्ल्या उतरा उद्देशी आमकां बावार्थ येता म्हूण आमकां कळीत जाला बापा. कित्याक फेथ कम्स बाय हियरिंग एंड हियरिंग बाय द वर्ड ऑफ गॉड. येद्या वक्तार बापा आमी तुका आर्गां दिता, आमी तुका वाखाणटा आमच्या ह्या जिविता खातीर. तुवें एक सोबीत देणें आमकां आमच्या जिविताचें फावो केलाय बापा. तुज्या बगर या जिवितान आमच्या कितेंच अर्थ ना, पूण तुज्या स्वताक लागून जे स्वत आमकां कळीत जाला तेच स्वत आमकां सुटका दिता बापा. आमी तुका आर्गां दिता, आमी तुका वाखाणटा बापा. आनी जी कोण म्हजी भाव भयणां आनी येवपाची आसा वाटेर आहा, ती हिंगासर बरे भशेन पावल्या म्हूण आमी तुका आदीच फुडें आर्गां दिता, आमी तुका वाखाणटा बापा. आनी आयज तूं म्हज्या तोंडानसून कितें उलोवंक सोदताय बापा, तें जावन दी तुजें उतर दुनिया. Every word that comes out of my mouth is your word, Lord. Seal it with your most holy precious blood. आनी ह्या उतराची आमकां खोलायकतान आमकां सोजमोणी दी बापा. कित्याक जेन्ना आमकां ही सोजमोणी येता, तीच सोजमोणी आमकां एक आदाराक पावता, ते आमच्या जिवितान आपणावंक, आनी आमचें जें कितें सैतानान चोरून व्हेला तें तेणें आमकां परत 7 फावटी दिवंक जाय म्हूण तुजेंच उतर आमकां कळीत करता बापा. आमी तुका आर्गां दिता, आमी तुका वाखाणटा, आमी तुका वाखाणटा बापा. सगळ्या देण्या खातीर, सगळ्या बरेपणा खातीर. आमकां आनीक उतरां ना बापा तुका तुका आर्गां आनी वाखाणणी दिन आसतना रावपाक बापा. आमी कितलीय दिली जाल्यार ती उणीच बापा. तुज्या पुता खातीर आमी तुका आर्गां दिता बापा. तुज्या पुताक धाडून, तुज्या पुता उद्देशी जो संबंद तुवें आमचो घडून हाडलाय बापा, जो संबंद सांडलोलो, तुटलोलो, तेका लागून तुज्या पुताक तुवें मनशा भाशेन ह्या संवसारान धाडलोय, आनी तो एक मनीस कसो जियेलो. आमी तुका आर्गां दिता बापा, आमी तुका वाखाणटा. आनी जें कितें तूं आमकां आयज शिकोवंक सोदताय तें खोलायेक सान, जे कितें लिपलोले गूट आसा तितून सान तूं आमकां सगळें उगडापे कोत्ताय म्हूण आमी तुका आदी फुडेंच आर्गां दिता बापा. आमी तुका वाखाणटा. कित्याक सैतान येता चोरूंक, मारूंक आनी इबाड करूंक, पूण जेजू क्रिस्त येयला आमकां सुबामपणाचें जिवीत दिव. चोर येता धाकटे धाकटे वस्तू घेवन आमच्या जिवितान, आनी आमी ती दारां जी आमी उखडल्या ती आमी सैतानाक आमी येवकार दिवन आमच्या जिविताचें एक निसणटण जालां बापा. आमी तुका आर्गां दिता बापा ह्या स्वता खातीर. हे स्वताक पदवी हा तितली पदवी आनी कित्याकूच ना बापा. आमी तुका आर्गां दिता, आमी तुका वाखाणटा. तुमी कसलेय आवडले तुमच्या काळजान घेवन येयले आसतली, ते तुमचे ऑलरेडी सुटाबे जाले म्हूण आमी आर्गां दिता बापा. कित्याक एवरी माउंटन मेल्ट्स लायक वॅक्स इन द प्रेझन्स ऑफ गॉड. तुमकां जायती चिंतना आसतली, येद्या वक्तार तुमकां जायते कितें कितें मोतीन येता आसतलें, पूण तुमचो फोकस जेजूचेर दवरात, तेज्या उतराचेर दवरा, आनी जें कितें तो म्हज्या तोंडानसून उलयता तें उतर भायर सरता. तें उतर जें उतर भायर सरतलें त्या उतरा उद्देशी तुमकां सगल्यांक पेकोवणी, सगल्यांक तुमकां सुटका फावो जाल्या म्हूण आमी बापाक आदी फुडेंच आर्गां दिवया.
Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. हे मागणे हांव जेजू क्रिस्ताच्या नांवी करता. Amen, amen, amen. Praise God. Thank you, Jesus. Hallelujah. सगळी कशी हान आशीर्वादिक, सगळे आशीर्वादिक खऱ्यानेच. प्रेज गॉड. आम्ही सगळे आशीर्वादिक न्हू, पूण आशीर्वादिक आम्ही म्हणटा तेन्ना कितें जाता? वी आर एट पीस. आम्ही शांतेन हान आसपाक जाय न्हू, कित्याक ही शांती फकत देवाच्या उतरांतल्यानूच येता. पूण जेन्ना हांव विचारता तुमकां तुमी कशी हा, आशीर्वादिक म्हणटा तुम्ही भिरांतेन म्हणटा हो बावरतान म्हणटा? बावरतान म्हणटा न्हू. प्रेज गॉड. बावरतान म्हणटा जाल्यार तुमी खऱ्यानीच आशीर्वादिक. प्रेज गॉड. ओ दुबाव येता आमकां, चिंतना येता, हुस्क्या खोती येता, हांव म्हणटा आशीर्वादिक. तो येता न्हू कानान शेपडे घालूंक, आपली फोट घेवन येता न्हू, पूण तेजो आतां पर्पस कितें, तेजें रिजन कितें येवपाक? चोरूंक. आनी तो कितें चोरूंक सोदता? हें देवाचें उतर. प्रेज गॉड. आमी तर तेका हें देवाचें उतर चोरूंक दिना जाल्यार तो आमकां मारूंकूय शकना आनी तो आमचो इबारूय करूंक शकना. पूण जेन्ना आमी तेज्या फोटींक आमी गुलाम जाता आनी तेज्यो फोटी आमी स्विकारता तेन्ना आमी तेका तें उतर चोरूंक दिलां अशें आमकां कळीत जाता. प्रेज गॉड. कसलेंय सिट्युएशन येवं, कसलेंय प्रॉब्लेम येवं, पूण म्हाजो फकत फोकस आसूंक जाय जेजूचेर. कित्याक जेजू क्रिस्ता उद्देशी आमकां एक नेवें जिवीत मेवला, एक सुबामपणाचें जिवीत मेवला. आनी तें जिवीत कोणाक फावो जाता? जो कोण सत मानता. सो सत मानप भोव गरजेचें. हें सत मानप भोव गरजेचें. तेका लागून दिसा दिसपोटी आमकां आमच्या मनाची नवसरणी जाय. चेंज ऑफ थिंकिंग. रिपेंटन्स म्हणटा न्हू आमी. What is the meaning of repentance? मोनाची नवसरणी. चेंज ऑफ थिंकिंग. हे चेंज ऑफ थिंकिंग तर आमचे दिसा दिसपोटी जाले जाल्यार आमी आनीक भिरांतेन जियेतली ना. पूण ती मोनाचीच बोलदवणी करपाक, चेंज ऑफ थिंकिंग करपाक आमच्या मोनाची तर बोलदवणी जातली जाल्यार ह्या उतराची, ह्या जिव्या उतराची आमकां गरज. जायते फावटी आमकां कितें आयकोंक येता, एक रिपोर्ट येता संवसारांतसून, हांव कित्याचेर धरलेलें आसता? देवाच्या उतराचेर ओ संवसाराच्या उतराचेर? जाता आमकां दिसती पडटा तें आमी सत मानता, आमी आमच्या कानांनी कितें आयकलां तें आमी सत मानता, पूण देवाचें सत कितें? दिसती पडना तितून सत मानप. जायते फावटी आमकां आगोड जाता. वी फायंड डिफिकल्ट टू बिलीव इन दी अनसीन, बट दॅट इज द सिस्टम ऑफ गॉड. If you really experience the love of God, तुवें तर खऱ्यानीच जेजूचो मोग कितें तो अणभवलाय, जेजू कशे भाशेन तो मोग आमकां ताणें वतोन दिल्लो हा, एक फुकट देणें कशें दिल्लें हा, तेजेर तर आमी तेज्या खुर्साचेर नियाळ करीत जाल्यार तो मोग जो आमी एक्सपिरियन्स केला आनी करीत आहा तो मोग व्हांवत रावता. आनी केदोय व्हडलो रिपोर्ट येवं, तो रिपोर्ट आनी आमचेर गुलाम जावचो ना, पूण आमी तेका देवाचें उतर उलोवन, जिवें उतर उलोवन आमी तेका धांवडावपाक जाय. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीसस. हालेलुया. जायते फावटी आमी ही सिट्युएशन कितें येता ओ प्रॉब्लेम येता तेका आमी गुलाम जाल्याव न्हू. कित्या खातीर? उतर नको म्हणून? कित्या खातीर? हे उतर आमकां दिसती पडना. आमचे कडेन कितेंच एविडन्स ना, फकत बरयल्लें आहा आनी त्या बरयल्ल्या उतराक तूं सत मानताय जाल्यार तूं जिखलोय. कित्याक एवरीथिंग इज पॉसिबल फॉर द वन हू बिलीव्स. जो कोण सत मानूंक तयार आसा तेका कितें पॉसिबल, तेका कितेंच आगोड ना. पूण हांव तर सत मानूंक सोदिना जाल्यार म्हज्या जिवितान अदृश्ट येयला, म्हज्या जिवितान त्रास कश्ट येयला, ते हांवूच आडान दत्ता एक प्रॉब्लेम कहें. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. तेका लागून आमी दिसा दिसपोटी आमचो संबंद बापा कडेन बांदपाक जाय. ह्या उतरान आमचो संबंद आमी गोट करपाक जाय. जे भाशेन आमच्या फॅमिलीन घोव बायल आहा, भाव भयण आहा, ती एकामेका कडेन टायम स्पेंड करता, एका कडेन तेंचो तो संबंद आहा म्हणून ती एकामेकाक वळखतात. नाल्यार आमी वळखोंक पावता ना. फॉर एक्झाम्पल संवसाराचे नदरेन जरी तर आतां एक चेडो चेडू काजार जावंक फुडें सरल्या जाल्यार कितें गरजेचें? तेंची वळख. वळख नासतना तेंकां काजार करून दिवं येता? कितें जातलें?
तांकां कितेंच खबर आसचीना. आनी मेन म्हटल्यार उतर आसपाक जाय. उतर असल्यार कितेंय आमचेर येयले, कितेंय त्रासाक आमी सापडली जाल्यार आमी जेजूक मोदें धरून आमच्या लोगणीक जिवितांत जे कितें त्रास कश्ट येता चोरूंक येता फकत उतर. आनी आमी तो तेका उतर चोरपाक अलाव करता जाल्यार तो मागीर आमकां मारता आनी आमचो इबाड करता. पूण आमी एक मनान दवरूंक जाय की जेजू क्रिस्त येयला आमकां सुबामपणाचें जिवीत दिवंक. तो चोरूंक येयला, तेजें कामूच तें. तेजो टायटलूच तो कितें तो चोर म्हणून. थीफ कम्स म्हणटा. थीफ कित्याक आतां चोर न्हू, संवसाराच्या नदरेन थीफ म्हळ्यार चोर. आतां चोर घरांनी कित्याक येता? चोरूंक येता. कितें चोरता तो? बेश्टे कितें कोदिली बिदिली चोरता? ओ व्हॅल्युएबल भांगार पयशे. ते भाशेन हे उतर जावन आसा भांगार पयशांकीन व्हडते इतलो व्हॅल्यू आहा ह्या उतराक. म्हणून तो चोर हे उतर चोरपाक येता. जे भाशेन चोर आमच्या घरांतले पयशे, आमचे भांगार, आमचे कडेन कितें बऱ्यो बऱ्यो वस्तू आहा त्यो चोरूंक येता, तेच भाशेन सैतान येता आपल्यो फोटी घेवन हे उतर आमच्या कडसून चोरपाक. प्रेज गॉड. पूण ज्या मेरेन आमी ह्या स्वताचेर उबी रावता, ज्या मेरेन आमी ह्या स्वताक स्विकारता, हे स्वत आमी मानून घेता आनी स्वत सांगता तेच आमी पाळटा जाल्यार आमचें जिवीत एक बऱ्यांतलें बरें जिवीत जातलें. हालेलुया. प्रेज गॉड. थँक यू जीजस. तेका लागून आमकां ह्या मोनाची नवसोरणी भोव गरजेची. आमी वाचया मॅथ्यू 3:2. थँक यू जीसस. हालेलुया. Hallelujah. जिवीत बोदलात कित्याक सर्गींचें राश येवचें जालें. कितें म्हणटा? जिवीत बदलात. आतां जिवीत बदलतलें जाल्यार जिवीत आमचें बेश्टें अहेंच बदलूंक जाता? कितें जाय आमकां? उतर जाय. आनी हे उतर आमच्या मनाक जाय. आमी रिपेंट जावपाक जाय. जें कितें हांव करतालीं ओ जें कितें हांव मानून येयलां तें आतां हांव करूंक सोदिना, पूण हांव ह्या देवाच्या उतरान म्हज्या मनाची नवसोरणी करूं येता. प्रेज गॉड. आमी इंग्लिशीन पळोवया. थँक यू जीसस. हालेलुया. हिंगासोर म्हणटा रिपेंट. रिपेंट म्हटल्यार कितें? चेंज ऑफ थिंकिंग. आमच्या मनान जे कितें आमी चिंतीत आहा तेजी तर आमी बोलदोवणी करिना जाल्यार आमी रिपेंटन्सान येयना, भितर सरोना. सो रिपेंट म्हणटा चेंज युअर इनर सेल्फ. तुजे भितरलें जिवीत बदला. आतां हें भितरलें जिवीत तर बदलतलें जाल्यार आमकां पयले सुवातेर ह्या उतराची गरज. ह्या उतराक घेवन आमच्या मनाची चेंज ऑफ थिंकिंग करपाची गरज. जें कितें हांव मानता, जें कितें संवसारा प्रमाणे आहा ओ जें कितें म्हज्यान जायना तें ह्या उतराक पदवी आहा तुका रिपेंटन्सान भितर काडपाक. प्रेज गॉड. रिपेंट, चेंज युअर इनर सेल्फ, युअर ओल्ड वे ऑफ थिंकिंग. सगळ्यांक आमकां नवें आहा चिंतप? अजून पासून केन्नाय आमी चुकता न्हू. जायते फावटी चुकता, केन्नाय न्हू, खूब फावटी आमी चुकता. केन्ना केन्ना आमकां जेन्ना कितें आयकोंक येता तेन्ना आमी भिरांतीन बसता. भिरांत देवा कडसून येता? ना. भिरांत कोणाची? सैतानाची. जरी तर आमकां देवान भिरांतीचो आत्मो दिवंक ना जाल्यार ही भिरांत आमच्या भितर रिगोंक आमी दिवंक जायना. पूण आमीच तिका येवकार दिता. कित्याक? जें कितें सत ना तेजेर आमी उबी रावता. देवाचें उतर जें सत आहा तेजेर तर आमी उबी रावली, स्थिर रावली, फर्म रावली जाल्यार त्या भिरांतेक आनीक पदवी आहा आमचे भितर सरोंक ना. आतां पासून आमी जेन्ना भायर सरलेली तेन्ना घरांतसून बायकार बसता तेन्ना पावस शिशिरूंक लागलो. घोव म्हणूंक लागलो तो येयला आमकां बेकडांक. आनी खऱ्यांनीच आमी प्रेझेंट टांग्स केले मागीर पावसूच ना. पूण जेन्ना आमी ब्रिजार पावली घे म्हणून पावस येयली. जरी तर म्हाका दिसती पडटा तितून हांव सत मानता म्हटल्यार अजून पासून म्हज्या मनाची नवसोरणी जावंक ना. हांव आदलीच चिंतना घेवन हांव आदलेंच कितें करून येयला तेच करीत आसा. आनी हें उतर जें नवें आहा ते उतराक आमी
फुडें एक पाऊल मारपाक आमीच आडावन दवरता. जायते फावटी हांव एग्जाम्पल घेता. ह्या बॉटलीन आतां उदक आहा, तुमकां दिसता सगल्यांक न्हू कितें उदक. आतां हें उदक ह्या बॉटलीन तर हांव आनीक कितें घालूंक सोदता जाल्यार ह्या उदकानूच घालतली. उदक भायर वचचें पडलें न्हू, पूण तें बिस्लरी न्हू. प्रेज गॉड. आतां पियोंक तर जाय जाल्यार भायर वचचेंच पडलें न्हू गरज जाल्यार. आतां म्हणया बरें, थँक्यू होली स्पिरीट. एक एग्जाम्पल घेवया. आतां म्हजे कडेन एक बॉटल आहा, बेश्टो उदाहरण हांव म्हणना हें कोणाक करचें. पेट्रोल काबार जाता बायकांतलें. आतां बॉटल आहा भरलेली, निकतें घेतलां पयशे मोडून. आतां पेट्रोल जाय, हाडचें पडलें गाडयेन घालपाक, जाल्यार ही बाटली म्हाका खाली करची पडली ना. सारकें न्हू. आतां हितूनच तर हांवें पेट्रोल घातलें उदकाचें चिंतून, जाल्यार म्हाका ते पेट्रोलाचोय फायदो ना आनी उदकाचोय फायदो ना. तशी गत आमची जाल्या. आमी संवसाराचें जें आहा तें आमी भायर काडूंक सोदिना. जे कितें आदलें आहा तितूनसून आमी भायर सरोंक सोदिना. आमी ने घालीत रावता. मागीर कितें जालें, पेट्रोल आनी जे उदक पळय मिक्स जाला ते भशेन आमचें जिवीत मिक्स जाता. प्रेज गॉड. सोजमोता. प्रेज गॉड. थँक्यू जीजस. सो जाता तितलें आमी कितें करपाक जाय, जाता तितलें आमी आमकां हे रिपेंटन्साक येवपाची भोव गरजेचें. आमच्या मनाची नवसरणी करप भोव गरजेची. आतां ह्या मनाची आमचें तो जिवीत बदलतलें जाल्यार पयलें कितें बदलोंक जाय, मन बदलोंक जाय. आमचें जिवीत तर आख्खेंच एक नवें जिवीत जातलें जाल्यार पयलें मन बदलपाक जाय. आनी तें मन तर बदलतलें जाल्यार ह्या देवाच्या उतराची आमकां भोव गरज. हे उतर नासतना आमच्यान मन बदलूंक जायना. We cannot come into that repentance without the living word of God. देवाचें उतर जिवे म्हणटा. त्या जिव्या उतराक पदवी आहा. जें कितें आमी बांदून दवरल्या वो आदलें कितें आमी मनान आमच्या भरून दवरला तितूंतलो तर हांव भायर सरोंक सोदता जाल्यार ह्या जिव्या उतराक पदवी आसा. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. आनी कितेंच ना आमच्या जिविताची नवसरणी जावपाक ह्या उतराकूच हें उतरूच जावन आसा पदवेन भरलोलें. प्रेज गॉड. तेका लागून हिंगासर म्हणटा रिपेंट, चेंज युअर इनर सेल्फ. कोंकणीन म्हणटा जिवीत बदलात, स्वर्गींचें राज लागीं पावलां. हितून आमकां डीप अंडरस्टँडिंग गावता. रिपेंट, चेंज युअर इनर सेल्फ, युअर ओल्ड वे ऑफ थिंकिंग, रिग्रेट पास्ट सिन्स. आमकां जायते फावटी दिसता न्हू हांवें अशें वायट केलां. सैतान येवन आमकां दामून दवरता न्हू, प्रेशर घालता न्हू आमचेर, उगडासा काडटा. तूं उतर घेवन बसता त्या टायमार तुज्या मनान तो चिंतना घडयता. तूं देवाचें उतर तूं आसताय, तुजें जिवीत कशें आसलें, तुवें कितें केलाय, हेजो सगळो तो आमकां उगडास दिता. पूण जरी तर हांव हे जिवे उतर घेता आनी म्हज्या मनाची नवसरणी तर हांव कोत्ता आनी करीत आहा जाल्यार सैतानाक म्हजेर कसलोच अधिकार ना. बिकॉज ही कम्स इन अ मायंड. तो आमच्या मनान येता सगळ्यो फोटी घेवन. तेका लागून म्हणटा हिंगासर regret past sins, live your life in a way that proves repentance. कितें म्हणटा, live your life in a way that proves repentance. म्हजें जिवीत तर एक बलदवलेलें जिवीत जातलें जाल्यार हांवें रिपेंटन्सान येवची भोव गरज. आनी तें आमकां दर दिसा दिसपटी. इट इज नॉट जस्ट वन टायम इव्हेंट, इट इज अ प्रोसेस. कित्याक सैतान तर मनान आमच्या येत आसता. आमी कितें करूंक सोदता, कितें उलोवंक सोदता, पयलीं आमी चिंतून उलयना, चिंतना पयलीं येना. ती चिंतना देवाच्या उतरा प्रमाणे आहा काय ओ देवाच्या उतरा आड आसा, हें भोव गरजेचें. जायते फावटी म्हज्या जिवितान न्हू फकाणांनी हांव जायतीं फकाणां कोत्तालीं. पूण आतां म्हाका सजमोन येयलां जें कितें हांव उलयता तें घडोवन येता, कित्याक म्हजे जिबेर पदवी आसा. ही खबर म्हाका नासली. आतां नेणार जावन तर हांवें केलां आनी आतां तर हांवें हें सत म्हाका कळीत जालां आनी हें सत कितें सांगता तेंच तर हांव कोत्तां. म्हटल्यार आय एम कमिंग इन टू रिपेंटन्स. हांव आदलें जिवीत म्हजें सोडून दिलां. हांव आदलें कितें कोत्तालीं तें हांवें सोडून दिलां.
पूण आतां हांवें एक निर्णय घेतला, हे देवाचें उतर कशें काम करता, देवाची सिस्टम कशी काम करता तें हांवें मानून घेतलां, स्विकारलां. जाल्यार हें रिपेंटन्स म्हज्या जिवितान आसपाकूच जाय. प्रेज गॉड. Thank you, Jesus. That proves repentance. Seek God's purpose for your life. आता तर हांव संवसाराचे जे कितें करून येयल्या आनी करीत आसा, जाल्यार देवाचो पर्पस, देवाचो रिजन कितें म्हज्या जिविताक, ते म्हाका येवजण देवाची हा ती म्हाका कळीत जातली. कशी कळीत जाता? ह्या उतरा उद्देशी. जितलो हांव ह्या उतरान टायम सारता, जितलो हांव ह्या उतराक टायम दिता, जितले हांव ह्या उतरान रिगोन रावता, तितली तितली म्हज्या मनाची नवसरणी जाता. आनी ती भोव गरजेची. ती मनाची नवसरणी जाय, नाल्यार आमचें जिवीत कशें बदलतलें. आमी तर म्हणत रावले जिवीत बदलात, सर्गींचे राज लागीं पावला, पण म्हज्या सायडीन कांयच हांव करिना. हे उतर घेवन हांव म्हज्या मनाची नवसरणी करिना, जाल्यार म्हज्या जिविताची बोलदवणी दिसतली काय? जायते फावटी आमच्या घराब्यान आमकां जाय दुसरो चेंज जाल्लो, दुसरो कितें म्हणटा चेंज कोंकणीन उतर बदललेलो. पूण हांवें म्हाकाच प्रश्न करचो, म्हजें जिवीत खंय आसा काय? हांव कितलो बदलला काय? जरी तर म्हज्या जिवितान नवसरणी जाल्या आनी ती दुसऱ्यांक दिसती पडटा, जाल्यार तो दुसरो मनीस येवन तुज्या कडसून उलोवंक लागतलो. हाजेर आमकां कळटा की म्हज्या जिविताची नवसरणी, म्हजें जिवीत आदलें कितें आसलें तें आतां आनीक उरोंक ना. जेन्ना दुसरो मनीस तुज्या कडसून तुज्या भाशेन एक बोलदवणी तेज्याय जिविताची करूंक सोदता, म्हटल्यार खंय तरी तूं एक टायम आसलो जंय खंय तुजें जिवीत चुकलोलें आसलें, चुकीचें आसलें, पूण हें उतर घेवन तुवें हें उतर आपणावन म्हज्या मनाची आनी जिविताची बोलदवणी जाल्या. प्रेज गॉड. आनी तेन्नाच आमकां कळीत जाता देवाचें कार्य आमच्या जिविताक कितें होय तें, देवाक कितें येवजण हा म्हज्या जिविता खातीर, तितूंतल्यानूच आमकां कळीत जाता. Seek God's purpose for your life, for the kingdom of heaven is at hand. देवाचें राज लागीं पावला. कोणाक खबर हा केन्ना येतलें तें? ना. आतां हे राज राज म्हणटा, हे राज खंय हा? शुअर? जाल्यार आमी इतली त्रास कश्टान कित्याक वयता? नको जावन. प्रेज गॉड. नको जावन आमी त्रासतान कश्टान आमी सापडटा. पूण देवाचें राज म्हटल्यार देवाचें राजूच आमच्या भितर आसा. Luke 17:21, can you read? Luke 17:21. असे लोक पुंसना खूप जाणवताय देवाचे राज खूपशे गोबी सांगता. कितें म्हणटा? देवाचें राज तुमचे मोदेच आहा म्हणटा कोंकणीन न्हू. इंगोर इंग्लिशीन कितें म्हणटा? नॉर विल पीपल से लुक हियर, इट इज हियर, और देर इट इज, फॉर द किंगडम ऑफ गॉड इज अमंग यू. म्हजे भितर आमी इतले टायम कितें तुमच्या भितर वय, बट इट इज विदिन अस नो. द किंगडम ऑफ हेवन इज विदिन अस. म्हज्या भितर आहा. जरी तर म्हज्या भितर हे स्वर्गीचे राज आहा, जाल्यार म्हज्या जिवितान कसले कश्ट त्रास येवंक शकता, पूण आमकां खबर ना. आमकां ह्या उतराची वळख ना. पूण जेन्ना म्हाका ह्या उतराची वळख येता, आतां स्वर्गीचे राज म्हणटा आमी. हे स्वर्गीचे राज म्हटल्यार कितें? कसले कशें दिसता तुमकां? स्वर्गीचे राज म्हटल्यार कसले? देवाचे राज. ओके. आनी कितें? ताजे उतर. खऱ्यांनीच आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे पळोवया, हे स्वर्गीचे राज आमचे भितर आसा. स्वर्गीचे राज लागीं पावला म्हणटा. हे स्वर्गीचे राज अशें आमच्या भितरूच आहा. पूण हे स्वर्गीचे राजाचो एक अर्थ देवाच्या नदरेन आमी पळोवया.
Praise God. Thank you, Jesus. Romans 14:17. तुमकां आयकोता सगल्यांक आर्गा जेजू हांव इंग्लिशीन वाचता तितल्या म्हणसर फॉर द किंगडम ऑफ गॉड इज नॉट अ मॅटर ऑफ इटिंग अँड ड्रिंकिंग कितें म्हणटा देवाचें उतर द किंगडम ऑफ गॉड इज नॉट अ मॅटर ऑफ इटिंग ऑर ड्रिंकिंग वॉट वन लायक्स आमकां सगल्यांक लायक जेवण खाण आमकां हुस्को जायना तेजो पूण आमी सर्गीच्या राजा प्रमाणे जियेतात वो आमच्या उचक्या प्रमाणे जियेतात आणि मॅथ्यू 6:31 म्हणटा न्हू खाणा जेवणाचो हुस्को काडी नाका पूण आमकां दिसभर कसलो हुस्को जाला तोच हुस्को जाला खावपाचो जेवपाचो पिवपाचो कितें कामरून घेतली कितें न्हेसतली हेजो हुस्को आमी दवरता पूण देवाच्या राजा प्रमाणे देवाचे राज म्हटल्यार खाणा जेवणाचेर ना सिस्टर वाच कित्याक देवाचे राज आपसर केवितर खाणा पिना तेर दल्लोले ना पवित्र आत्म्याच्या देऱ्या देवा मारिसा ते करू आणि सासऱ्या मोपेत शांती सांभाळू आणि खिचावकायची कुराव की देवाचे राज आमच्या जिवितांत कोट्टा वाडटा प्रेज गॉड सो देवाचे राज कसले खाणा जेवणाचे कसले स्वर्गींचे राज फॉर द किंगडम ऑफ गॉड इज नॉट मॅटर ऑफ इटिंग अँड ड्रिंकिंग वॉट वन लायक्स आमकां सगळ्यांक आवडटा जेवपाक खावपाक पिवपाक आमचे दान मनूय तेजेरूच आसता आनी आमकां दिसताले स्वर्गींचे राज अशेंच कितें आसतलें पूण देवाच्या उतरा प्रमाणे स्वर्गींचे राज ते भाशेन ना स्वर्गींचे राज म्हणल्यार खाणा जेवणाचे न्हू बट ऑफ रायचियसनेस कितें म्हणटा स्वर्गींचे राज म्हटल्यार नितीवंतपण म्हटल्यार कितें एक बरें जिवीत जे जेजू क्रिस्ता उद्देशी आमकां जे फावो नासलें बट वी आर मेड रायचियस आमकां केल्या नितीवंतपण आमी जाल्या आमकां तें फावो नासलें righteousness and peace and joy in the Holy Ghost. So स्वर्गींचे राज म्हटल्यार नितीवंतपणाचे शांतीचे आणि संतोषाचे जरी तर हे राज आमच्या भितरूच आहा जाल्यार आमकां आनीक उचके खोटी आसो येता येवंक जायना पूण आमकां खबर आसपाक जाय न्हू की हे राज आमचे भितर वस्ती करता आनी हे राज कसले पळय ते हे राज म्हटल्यार नितीवंतपणाचे शांतीचे आणि पवित्र आत्म्याचे संतोष कित्याक ही सगळी फळ जावन आसा पवित्र आत्म्याचे न्हू मोग शांती बावड हे सगळी जावन आसा फळां पवित्र आत्म्याची प्रेज गॉड फॉर द किंगडम ऑफ गॉड इज नॉट मॅटर ऑफ इटिंग अँड ड्रिंकिंग वॉट वन लायक्स बटा उपरांत येता ते सदांच सारखे खरें प्रेज गॉड तेका लागून आमी तर पळयत जाल्यार फॉर एग्जाम्पल fish comes to steal, kill and destroy but I has come to give you life and life in all fullness आता म्हजेर धरलेले हा हांव पयलो भाग विचून काडटा ओ हांव बटा उपरांत काडटा तो उपरांतलो तर हांव काडटा जाल्यार तें खरें प्रेज गॉड बट ऑफ रायचियसनेस म्हळ्यार नितीवंतपण आता नितीवंतपण तर आमी पळोवंक गेल्यार म्हटल्यार स्टँडींग रायट विथ गॉड हॅव्हिंग द व्हेरी नेचर ऑफ गॉड आता स्टँडींग रायट विथ गॉड आमकां केन्ना रायट उबे रावपाक जाता जेन्ना आमी तेज्या उतरा प्रमाणे चलता तेजे उतर सांगता तेच आमी कोरनेन घालता तेजे उतर सांगता तेच आमी स्विकारता आनी उतरा भायर तर आमी करता जाल्यार आमी नितीवंतपणान पडटा प्रेज गॉड थँक यू जीसस सो बट ऑफ रायचियसनेस अँड पीस आता शांती जायत्याच्या गरब्यांनी ही शांती ना पूण हेजे मूळ खंयचोसून सुरवात जाता ही शांती येवपाक देवाच्या उतराचेच मूळ तेका वी कॅन एक्सपिरियन्स पीस ओन्ली विथ द रिटन वर्ड ऑफ गॉड कित्याक देवाचे उतर म्हणटा 2 Peter 1:2
ग्रेस अँड पीस इज मल्टिप्लायड. म्हटल्यार या उतरांतल्यानूच ती वाडटा आनी चोडटा. कितें? कृपा आनी शांती. म्हटल्यार आनीक कितेंच ना की ह्या उतरांतल्यान आमकां ही शांती फावो जायना. कितें ती शांती जी आमकां आमच्या भितरल्या एका जाय, ती शांती म्हणटा ती फकत उतराची. ही संवसाराची शांती आमकां बऱ्याक पडटा ना, ती थोड्याच तेंपाची, थोड्याच टायमाची. तेका एक टायम आसा. पूण जोरी तर आमी आतां आमकां कळीत जाला की ह्या देवाच्या उतरांतल्यान शांती भितर सोदता, जर ह्या देवाच्या उतरान आमी रिगोन रावंक जाय, देवाच्या उतराक आमी वेंग मारूंक जाय, देवाच्या उतरान आमी टायम सारपाक जाय, देवाच्या उतरान आमी दिसा दिसपटी रावंक जाय, तेन्नाच आमी ही शांती जी हा ज्या स्वर्गीच्या राजाची म्हणटा ती आमी अणभवतली. आनी आमचें जिवीत एक कशे भशेन आसलें, वांकडे रस्त्यार आसलें, ओ आमचें जिवीत एक वायट आसलें, त्या वायट जिवितान आमी आनीक जियोची ना, पूण आमी एक नवें जिवीत आमी सुरवात करतली. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. सो सजमता हे स्वर्गीचे राज म्हटल्यार कितें? खाणा जेवणाचेर कांय ना, पूण दिसा दिसपटी आमकां हुस्को तोच. आमी रातीक पासून न्हिदांक वयता तेन्ना फाल्यां कितें रांदतली काय, फाल्यां कितें करतली काय, हेजे हुस्के आमकां येता. पूण देवाचें उतर म्हणटा तुका तो हुस्को नाका, तो हुस्को म्हाका दी, तुजी चिंतना म्हाका दी. आमी तयार आहा गाय आमचे हुस्के कोती देवाक संपूर्ण करपाक, संभोरपाक. जाता आमच्यान? करूंक जाय. पूण आमी म्हणटा न्हू इतलीं वर्सां हांव जियेल्या हुस्के कोतीच काडून, आतां कशें सोडून दिवं? जायना. अहें आमकां चिंतना येयना मोतीन? येता. ती चिंतना कोणाची? देवाची ओ सैतानाची? संवसारी सगळी. आनी हे संवसाराचे आनी देवाचे एक जायना, ते कॉन्ट्रडिक्ट जाता, ते एकामेकाक मानून घेवपाक तयार जायना. तेका लागून जायते फावटी आमी आत्म्यान जियेता, जायते फावटी आमी कुडीन जियेता. पूण देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी आत्म्यान जियोवपाची गरज. कित्याक देवूच आत्मो, आनी जेन्ना आमी देवाक बुजता तेन्ना आमी आत्म्यान आनी स्वतान बुजपाक जाय. जॉन 4:24 म्हणटा, वेन यू वर्शीप गॉड, वर्शीप हिम इन स्पिरीट अँड इन ट्रूथ. आमी करता काय ते भाशेन? हेजेरूच मातसो वेळ नियाळ करुया. आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे ती आज्ञा मानून घेता काय? आमी देवाचे उतर सांगता ते भाशेन आमी जियेता काय? वा आमी आदलेंच जे कितें करून येयल्या तेजेरूच आमचें दानमन आमकां आगोड जाता त्यो सवयो आमच्यो सोडून दिवपाक, त्यो आमच्यो वस्तूंक सोडून दिवपाक भोव कश्ट ते केले. पूण जेन्ना आमी देवाचें उतर मानून घेता, देवाच्या उतरार आमी रावता, देवाचें उतर सांगता तेच आमी करूंक एक डिसिजन घेता, एक निर्णय घेता, तेन्नाच आमचें हें जिवीत, जें जिवीत देवान आमकां एक फुकट देणें कशें दिलां, तें जिवीत आमचें एक बरें जिवीत जातलें. आनी हे उतर कितें सांगोंक सोदता आमकां? जिवीत बदला, स्वर्गीचें राज लागीं पावला. ह्या उतरूच जावन आसा पदवेचे, जे कितें आमच्या जिवितान वायटाचें आहा, जे कितें ह्या संवसार प्रमाणे आहा तेजी बोलदोवणी करपाक. आनी ती बोलदोवणी म्हटल्यार पयली म्हटल्यार आमच्या मोनाची नवसरणी. प्रेज गॉड. मोनाची नवसरणी तर जाली जाल्यार आमचें जिवीत एक बऱ्यांतलें बरें, एक स्वयंभवडतें जिवीत आमी अणभवतली आनी आमी जियेतली. पूण आमचे झूज खंय म्हणटा? आमच्या मोनान. आनी त्या मोनाक आमी अलाव करता. जो कितें तो फोटी घेवन येता त्यो फोटी आमी स्विकारता, आनी त्या फोटीचेर आमी एक नवी चिंतना घडोवन हाडटा त्या फोटी प्रमाणे. पूण देवाचें सोत थींच उरता. देवाचें सोत आमकां खबर आसा, पूण तरी पूण त्या टायमार ते घडयेर आमकां एक आगोड जाता स्वताचेर थीर रावपाक, सोत सांगता तें स्विकारूंक. तेका लागून ही मोनाची बोलदोवणी, मोनाची नवसरणी भोव गरजेची. तेका लागून देवाचें उतरूय आमकां सांगता, रिपेंट, द किंगडम ऑफ हेवन इज एट हँड. रिपेंट फॉर युअर इनर सेल्फ म्हणटा. तुज्या भितरल्या जिविताक ही बोलदोवणी भोव गरजेची. कित्याक पयलीं जेन्ना आमी उतरान भितर सोदता, आमी हे उतर स्विकारता, आमी ह्या उतरा प्रमाणे जियोंक लागता, तेन्ना आमी जायते फावटी हांवूय चुकी नासलेली.
की म्हाका दिसताले पयली बायल्यांसून बोलदोवणी जातली, पूण तुजी खरी बोलदोवणी जाता विदीन युअर सेल्फ. तुजी भितरली नवसोरणी पयली जाता आनी मागीर स्लोली तुजी फळां भायल्यान दिसती पडोंक लागता. प्रेज गॉड. सो आमचे दान मन या भायले कुडीचेर आसचे न्हू, आमचे दान मन फकत आमच्या भितर आसचे. प्रेज गॉड. आनी तेन्नाच आमचे हे जिवीत जे आमी जियेता ते एक बऱ्यांतले बरें जिवीत जातले, शांतीचे जातले, संतोषाचे जातले, नितीवंतपणाचे जातले. केन्ना? जेन्ना आमी मनाची नवसरणी करता, जेन्ना आमी मानून घेता हांव कितें करता वा हांव कितें करतली ते देवाच्या उतरा प्रमाणे ना, पूण आतां म्हाका देवाचीच गरज हे वांकडे जे कितें हांव करताली तितूनसून भायर सरपाक. देवाच्याच उतराक पदवी आसा, कित्याक देवाचें उतर जिवे, देवाचें उतर सोडसोडीत, देवाचें उतर दोनी वखदान पाजलेले तलवारी भाशेन. जंय खंय ते रिगोंक लागता थंय थंय सैतानाचें निसंतोण जाता. हालेलुया. आनी आमकां सुटका फावो जाता. जरी तर हांव म्हणटा, हांवूय जायते फावटी लोकां कडसून आयकता आमी करून येयल्या न्हू, करूंकूच जाय. करून येयला ते बरें हा, म्हणल्यार आमी तयार हा मनशाक कितें म्हणपाक प्लीज करपाक. आनी देवाची खबर खंय आसा? शुड वी बी अ मॅन प्लीजर ऑर गॉड प्लीजर? गॉड प्लीजर. जायते फावटी आमी मनशांक बरें दिसचें ना, मनीस कितें चिंतलो हेजेर आमी येवजण केल्या, आनी त्या येवजणेक लागोन आमी मनीस सांगता मनशाकूच आमी खुशाल दवरूंक प्रयत्न केला. पूण देवाच्या उतराचें कितें? जे उतर जिवे, जे उतर सोडसोडीत, जे उतर दोनी वखदान पाजलेलें तलवारी भाशेन, जे उतराक पदवी हा, जंय खंय आमकां सैतानान गुलामपणान दवरल्या थंय थंय वचोन ते उतर रिगोन आमकां त्या गुलामपणांतली आमकां सोडोवंक जाता. प्रेज गॉड. पूण जे मेरेन हांव ही ओल्ड नॉलेज म्हजी तयार ना भायर काडूंक, ते मेरेन ही न्यू नॉलेज हांवें कितली बोलली कितली घातली म्हणून ती म्हाका फायद्याक पडपाची ना. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. हालेलुया. सो कळ्ळें सर्गीचे राज कसले ते? कसले सर्गीचे राज कसले? सर्गीचे राज म्हटल्यार नितीवंतपण, शांतीचे, संतोषाचे. प्रेज गॉड. आता जायते फावटी न्हू आमी आमच्या जिवितान ओद्रूस त्रास कोश येता, पूण आमी एक निर्णय घेता की हांव ह्या उतराचेरूच संतोषान रावतली. संतोष म्हणल्यार कितें? जॉय, knowing the end result at the beginning. आता वो रिझल्ट जो आमी जाणा तो देवाच्या उतरा प्रमाणे तर जाणा, तेन्नाच आमकां कळीत जाता की वी नो द एंड रिझल्ट एट द बिगिनिंग, आनी आमी संतोषान जियेता. जरी तर आमकां दोतोर एक रिपोर्ट दिता, त्या दोतोराच्या रिपोर्टा प्रमाणे आमकां जायते कितें आयकोंक येता, पूण हांव एक निर्णय घेता हांव संतोष भरीत आसतली, कित्याक म्हाका खबर हा देवाच्या उतरांतल्यानूच हो संतोष येता आनी देवाच्या उतरांतल्यानूच हो संतोष वाडटा आनी चडटा. जितली हांव देवाच्या उतराक रावता तेन्नाच हो संतोष हांव अणभवता. कित्या खातीर? कित्याक हांव जाणा वॉट इज द एंड रिझल्ट. आय नो द एंड रिझल्ट एट द बिगिनिंग. हे संवसार म्हाका शिकयना, पूण देवाचें उतर म्हाका शिकयता. ही संवसाराची जाणवळे प्रमाणे म्हाका कळीत जावंक ना, पूण देवाच्या उतरा प्रमाणे म्हाका कळीत जाला. ताका लागून जेम्स 1:2 कितें म्हणटा? कन्सिडर इट नथिंग बट जॉय. आर वी रेडी टू कन्सिडर जॉय इन एवरी सिच्युएशन ऑफ आवर लायफ? जरी तर आमकां कामारूच मातशे त्रास येयलो, कामारूच मातसो प्रेशर येयलो, आमी तयार हा ह्या संतोषाचेर उबे रावपाक जो देवाच्या उतरांतल्यान आमकां फावो जाला. हांव तयार हा मानून घेवपाक. हे कितें जाता ते थोड्याच टायमाचे. एक त्रास कोश्ट हांव भोगता, वो कोण म्हज्या आड येता, वो कोण म्हाका कितें म्हणटा, वो म्हाका कामार बेश्टेच म्हाका फॉल्स हे जाता, फॉल्स एलिगेशन्स ऑफ फॉल्स म्हजेर बेश्टेच म्हजेर नांव म्हज्या फुड्यार करता. तूं कितें मानून घेताय त्या प्रमाणे.
जरी तर तू तयार असेल या उतराक वेंग मारून हे उतर सांगता तेच करू जाल्यार तू संतोष बरीत आसतलो. तेन्नाय सैतान येता चोरूंक मारूंक आनी इबाड करूंक. इन एवरी सिच्युएशन ही कम्स. सगळ्याच परिस्थितीन सैतान येता चोरूंक मारूंक आनी इबाड करूंक. पूण जरी तर म्हजो संबंध ह्या उतराचेर बांदलेलो आहा, जरी तर म्हजो संबंध देवाच्या मोगाचेर बांदलेलो आहा, जाल्यार हांव फकत कितें नियाळटली देवाचो मोग. कोण म्हाका कितें करता, म्हजें कितें उलयता, म्हज्या आड येता, म्हजे आड उलयता, म्हाका हेजे कितेंच फरक पडचें ना. कित्याक आतां हांव संतोष बरीत जाता. आनी जरी तर हांव मानून घेता तेणें म्हाका कशें कशें म्हटलें, जाल्यार हांवूच त्या एक बोनफोडेन फोडटा, देखून हांव भितर म्हज्याच भितर हांव कोडूकसाणेन जियेता. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. सो संतोष बरीत जेन्ना आमी जाता तेन्ना त्याच संतोषान आमी एट द एंड ऑफ आवर जर्नी, आतां आमी पापाची जर्नी जाणाव कशे भाशेन आसली, पूण जरी करता त्या टायमार संतोष बरीत जावंक ना, तेणे उतराक वेंग मारूंक ना, जाल्यार तेजे जिवीत आयज कशें आसता आसलें. बोणकोन साणलेलें तुटलेलें जिवीत. पूण देवाक अर्गा की हे उतर आमकां जे फावो जाला ते उतरा उद्देशी आमच्या जिवितान सगळें बरेपणाचेंच. आमच्या जिवितान कितें वायट कशें दिसोंक लागलें वो आमकां दिसता आमी आतां आनी खंय उरोंक ना, आमकां आनी कितेंच होपूच ना, एक बरवासोच ना. पूण तो बरवासो येता ह्या उतरांतल्यान. आनी जो बरवासो येता तो बरवासोच आहा जाल्यार बाबड काम करता. So it is so very important for us to have that hope. जेन्ना होप म्हणटा तो संवसाराचो बरवासो न्हू, पूण ह्या देवाच्या उतरांतल्यान आमकां एक बरवासो फावो जाता. आनी हांव एक निर्णय घेता ह्या उतराचेर थीर रावपाक, आनी तोच बरवासो म्हाज्या आदाराक पावता आतां बावाड काम करपाक, ओ बावाड घडोवन येवपाक. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. सजमता जायते फावटी आमी चुकता, जायते फावटी आमी आमकां दिसता आमच्या जिविताक एक साणलेलें कशें जाला, कितेंच बरवासोच ना आमकां, आनी आमी वांकडी तिकडे उतरां उलोवंक लागता. पूण आमकां खबर ना जें कितें उतर म्हज्या तोंडांतसून भायर सरता तेंच म्हज्या जिवितान घडटा, आनी तेजोच परिणाम हांवें भोगूंक जाय. देवाड आसा. तेका लागोन जेन्ना आमी उलोवंक पासून सोदता आमच्या मनान पयलें आमी चिंतता. सो आमच्यान म्हणोंक जायना की देवाच्या उतरा आड उतर उलयता ते हांवें जप करून हांव उलयलो. आमी इतली केअरफूल आसपाक जाय हांव कितें उलयता. चतूर आसपाक जाय, आयकोंकूय चतूर आसपाक जाय, उलोवपाकूय चतूर आसपाक जाय. हांव कितें काय दिसा दिसपोटी कसल्यो बियो हांव स्विकारता म्हज्या जिवितान, आनी ह्यो बियो तर आमच्या जिवितान आमी स्विकारता जाल्यार 3 वाट्यो आहा. एक म्हणल्यार आमचे दोळे, 2 म्हणल्यार कान, आनी एक आमचें तोंड. सो हेजेर दळलेलें आहा हांव कसले बी म्हज्या जिवितान किल्लत घालता. बिकॉज दीज आर द एंट्रीज द सीड एंटर इन आवर लायफ. कसली बी गाय हांव स्विकारता. जायते फावटी आमकां नेणार जावन आमी स्विकारता, पूण जेन्ना म्हाका देवाच्या उतराची खबर आसा, देवाचें उतर हांव मानून घेता, देवाचें उतर म्हाका खबर आहा कशे भाशेन ताजी सिस्टम चलता, हांव इतलें चतूर आसतली कसलें काय उतर हांव उलयलां, ओ कसलें काय उतर हांवें पळयलां, कसलें काय उतर हांवें आयकलां. कित्याक देवाचें उतर जावन आसा एक बी. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. सोजमोले इतले पासून प्रेज गॉड. सो स्वर्गींचे राज म्हटल्यार नितीवंतपणाचे, शांतेचे आनी संतोषाचे. आनी हे फळ जेन्ना आमी म्हणटा शांती, संतोष आनी नितीवंतपण, हे पवित्र आत्म्याचे. आनी हेच जावन आसा स्वर्गींचे राज. जरी तर हे राज म्हजे भितर जियेता जाल्यार म्हजें जिवीत कितलें बरेपणाचें जावपाक जाय. म्हज्या जिवितांतसून जी फळां हांव अनुभवता ती हांवें दुसऱ्यांक खावपाक दिवंक जाय. कित्याक एक झाड जेन्ना फळ दिता ते फळ झाड खाता वा दुसरो खाता, दुसऱ्या खातीर न्हू.
सो आमच्याय जिवितान जी फळां आहा ती आमकां न्हू पूण दुसऱ्या. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. समजलें? सो अशें करून आमी जायते फावटी आमी मनाची नडसरणी करूंक ना म्हणून आमी इंगोर थिंगोर चुकता. आनी जे कितें सर्गींचे राज लागीं आहा जे आमचे भितरच आहा ते तितूनसून आमी भायर सरता. जरी तर आमकां खबर आसली आनी आमकां कळीत जाल्ले जोड एक मनशाक की हे सर्गींचे राज आमचे भितरच आसा, आमचे भितर जी येता आनी हे सर्गींचे राज म्हळ्यार खाणा जेवणाचे न्हू पूण हे सर्गींचे राज जावन आसा नितीमणपणाचे, शांतीचे आनी संतोषाचे. संतोषाचे. जर आतां आमच्या जिवितान कसली परिस्थिती येयली जाल्यार आमी निराशी जावया वा संतोष भरीत जावया. संतोष भरीत. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. आनी जरी तर आमी देवाचो मोग अणभवला, देवाचो मोग आमी स्विकारला, जेजून म्हजे खातीर खुर्सार कितें केला तेजेर तर हांव निर्णय, तेजेर तर हांव नियाळ करता, तेजेर तर हांव चिंतना घडयता, जाल्यार ह्या देवाच्या मोगांसून सैतानान कसलोच अधिकार ना म्हाका त्या मोगांसून भायर काडपाक. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. कॅन वी गो टू 1 John 2:4? Maka terkioto pasa, si conoce montar, o tacho aker parina, imunsa pukiri. कितें म्हणटा? म्हाका तर ताची वळख. कोणाची? ताची म्हटल्यार कोणाची? जेजूची. आमी जायते फावटी म्हणटा न्हू म्हाका जेजूची वळख, हांव जेजूक वळखता. कितें म्हणटा फुडें? जरी तर तूं म्हणटाय तुका जेजूची वळख आहा पूण ताची आज्ञा पाळिना जाल्यार ती मनशां फटकिरी. देवाचें उतर म्हणटा तूं तर म्हणटाय तूं सगळें जाणा आनी पाळिना जाल्यार तूं फटकिरे. प्रेज गॉड. फुडें कितें? फुडें त्या मनशा मध्ये सत ना. म्हणल्यार आमी बेश्टी दाखोवपा खातीर आमी म्हणटा हांव जेजूक वळखता पूण देवाचें उतर तर पाळिना जाल्यार हांव एक देवाच्या नदरे मुखार एक फटकिरो ओ एक फटकिरी. प्रेज गॉड. सो हे उतर आमचे बेश्टे दुसऱ्यान दाखोवंक जाता ओ हे उतर आमी पाळपाक जाय, पाळूंक जाय. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. Again you must read, sister. Bakata sioro asa, ji kon oshe munta, munkaito atya farina, kimusa poki, osle munsha soven na. असल्या मनशा सोवे सोत ना. प्रेज गॉड. Can you read from first? ना. Okay. 4 वाजला न्हू? Yeah. आता 5 वाजला ना. Utacha utra para ida, ji dev amto pitla vokpoka, tatlo purita e vorpo kauria. Ache kuriki, ani tache de asao apa kolorie. Praise God. Whoever says I have come to know him but does not habitually keep focus on his precepts and obey his commandments, teachings is a liar. जरी तर हांव म्हणटा हांव देवाची आनी म्हजी वळख आसा पूण ताजी आज्ञा, ताजी टिचिंग्स, ताजे उतर तर फाळिना म्हणल्यार देवाच्या नदरेर हांव एक फटकिरी. प्रेज गॉड. And the truth of the divine word is not in him. म्हणल्यार ताज्या जिवितान या देवाच्या उतराच्या स्वताची वळख ना. सो आमी म्हटल्यारूच आमी जाता ओ आमी पाळटा तेन्ना जाता. पाळटा तेन्ना. सो ही आज्ञा जी देवान आमकां दिल्या ती आमी पाळपाक जाय. आनी ह्या दिसा दिसतो प्रोसेस. Thank you, Jesus. But whoever habitually keeps his word and obeys his precepts and treasures his message in its entirety, in him the love of God has truly been perfected.
It is completed and has reached maturity. आता देवाचो मोग आम्ही पहिले फावटी जो अणभवला तोच अणभव घेऊन तर आम्ही रावली जाल्यार आमची वाड जाता, आम्ही देवाच्या मोगान आनीक आनीक वाडटा. पूण जेन्ना आम्ही हे उतर घेता, जेजूचेर आमची नदर घालता, जेजून म्हजे खातीर तुज्या खातीर खुर्सार कितें केला, कितें ताणें सॅक्रिफायस केला, तेजे स्वताची आमकां वळख मेवता. ती वळख आमकां दिसा दिसपोटी जेजूच्या मोगान रावपाक वाडोवप आनी आदार कोत्ता. आमचें जिवीत एक बरें जिवीत जाल्लें. तेका लागून हिंगासर म्हणटा बट हुएवर हॅबिच्युअली म्हणल्यार कितें, सदांकाळ म्हणल्यार एक प्रॅक्टीस कोत्ता, देवाचे उतर पाळटा, प्रॅक्टिसीन घालता. सो जेन्ना आमी प्रॅक्टिसीन घालता जायते फावटी आमकां हो देवान जो मोग दिला, आमचे भितर वतन दिला, तो आमकां दुसऱ्यांक दिवपाक जायना. आमी गुणगुणटा, आमी आमकां कितें भोगता वो आमकां आमच्या आड कितें उलयला तें आमी उतरां उलयता. म्हणल्यार हांव देवाचें उतर पाळटा, वो देवाच्या उतराची वळख आसा म्हणटा आनी हांव देवाची आज्ञा पाळिना म्हणल्यार हांव एक फोटकिरो. प्रेज गॉड. सो देवाची ही आज्ञा, तेजे उतरां उद्देशी जी आमकां कळीत जाल्या ती आमी पाळपाक भोव गरजेची. आनी ती जितली आमी पाळटा, जितली आमी देवाचो मोग आमी अणभवता, देवाचेर नियाळ करून, जेजूचेर नियाळ करून, तितले आमचें जिवीत एक बरें जिवीत जाता. Praise God. Thank you, Jesus. Hallelujah. फुडें वाच सिस्टर. जी कोण देवा कवे आपूण आसात वो सांगतात ताणें किबूत कोन्न कशें चलचें. कितें म्हणटा, जी कोण देवा सवे आपूण आसा देवा सोवे आपूण आसा म्हूण सांगतात ताणें जेजू चल्लो तशेंच चलचें. इजी. आता घरा वयताना तुमकां एक टेस्ट येयली, जेजून कितें केल्लें, जेजू रागार जाल्लो, जेजू बक्षितालो आनी तेच स्वयंबाची ताणें आतां आमकां केल्या. आमकांय ताणें आपले रक्ता उदेशी बक्षण्याचो फारीकपण केला. तेका लागून आमकां आतां सोंपें जावं जाय दुसऱ्यांक बक्षुपाक. पूण जाता बक्षूंक वो आदल्यो जावपाक जाय, पूण केन्ना जातलें, जेन्ना सारकें गरजेचें. पूण हें केन्ना जातलें, जेन्ना आमी ह्या उतरान हॅबिटेट कोत्ता, ह्या उतरान रावता, हें उतर सांगता तेच आज्ञा आमी पाळटा आनी तेच नियाळटा, तेच वेव्हारान घालता, तेन्नाच आमचें जिवीत एक बऱ्यांतलें बरें जिवीत जातलें. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. सो आमी मुटलेच म्हणून जायना, आमचे एक्शनूय मॅच जावपाक जाय. आमचे जे देवाच्या उतरांतल्यान आमी जे कितें मेसेज आमी स्विकारल्या तीच आमी आमच्या जिवितान पाळूंक जाय, ओ वेव्हारांत घालूंक जाय. फुडें वाच सिस्टर. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यानो, हांव तुमकां नवी आज्ञा बरोवन धाडिना, पूण एक आदली आज्ञा सुरवातेक जावन तुमी घेतल्या तीच. ही आदली आज्ञा म्हणल्यार तुमी पयलीं जावन घेतलो भोग संदेश. तरी आसतना हांव तुका नव्यान बरो सांगता, ती खरेंच नवी आज्ञा. कारण काळो फुगून वेता आनी खरो उस्वाद परचोरूंक लागलो. कितें म्हणटा हिंगासर, देवाचें उतर म्हणटा आपूण तुमकां एक नवी आज्ञा दिना, वो पयलेचोच संदेश, पूण आमी बरोवन दिता नवी म्हणून. पूण ती आदलीच, पूण ती आमी पाळटा काय, ती आमकां पाळिना जाल्यार ती आदली चुकतली. पूण जे मेरेन आमी एक डिसिजन घेता, एक फावल फुडें मारता आनी आमी मानून घेता ती आज्ञा पयलेची जावं आतांची जावं, तीच आज्ञा आमच्या जिविताची चालूय बदलतली आनी जेजू जे भाशेन जियेलो ते भाशेन आमी जियोपाक जाय. आमी जेजू तोंडान म्हटलें, आमी देवाक वळखता अशें म्हटलें, पूण आमची कोरणी ना जाल्यार कित्याक उत्पारो ना. प्रेज गॉड.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Till where you read, sister? Till 11? 8. 8. जी कोण आपण उजवाडात आसा जी कोण आपण उजवाडान आसा म्हणटात म्हणटात आपल्या भावाक हे ऐकात हा, एकदम गरजेचें. जी कोण म्हणटा हांव उजवाडान आसा म्हण पूण आपल्या भावाक पूण आपल्या भावाक भयणी वो भयणीक जोडटा जळटा अजून काळोखांत आसा ती अजून काळोखांत आसा. कितें म्हणटा? जी कोण म्हणटा हांव उजवाडान आसा, उजवाडान चलता, पूण म्हज्या भावाक वो भयणीक काळोखान जळी जोडटात जळटा ती अशीच काळोखान आसा. पूण जी कोण पूण जी कोण आपल्या भावाक आपल्या भावाक भयणीचो भयणीचो कोत्ता मोग करता उजवाडान ती उजवाडान जियेता. म्हळ्यार ही कसली आज्ञा आमकां देव सांगोंक सोदता? एकामेकाचो मोग करा. आमी म्हणटा हांव देवाचो मोग करता, आमी म्हणटा हांव उजवाडान चलता, पूण जेन्ना म्हाका दुस्मान दिसलो, म्हज्या जिवितान एक जिवीत अशें आसलें की म्हजो संबंद त्या मनशा बारी बरेपणाचो नासलो, पूण त्या मनशाक पळयतकूच हांव भितरल्या भितर उलपता, म्हाका भितरल्या भितर भोगता. म्हणल्यार हांव उजवाडान आसा? ना म्हणल्यार देवाचो मोगान हांव आसा? ना ना. तेका लागून वो जेजूचो मोग अणभव, जेजूचो मोग दिसा दिसपाटी तेजेर नियाळ करप भोव गरजेचो. कित्याक जो मोग आमचे भितर वतयल्लो आसा तो मोग देवान वतन दिना पवित्रात्म्या उद्देशी. पूण तो मोग तर हांव मानून घेयना. जेजून म्हजे खातीर कितें केलां खुर्सार तें हांव अजून पासून स्वत मानिना, पूण बेश्टें नांवांक म्हणोंक जाय म्हणून म्हणटा. पूण जेन्ना म्हज्या भावाक वा भयणीक पळयता तेन्ना म्हाका भितर कितें शिजता तें हांवूच जाणा. म्हटल्यार हांव आजून पासून काळोखांत आसा. आजून पासून हो जेजू, जो उजवाडाचो जेजू, तो म्हजे भितर जियेता, म्हजे भितर वस्ती करता. हे स्वर्गीचे राज म्हजे भितर आसा. आनी स्वर्गीचे राज म्हटल्यार आमी शिकना शांतीचे, नितीमोलपणाचे आनी संतोषाचे. ह्यो 3 वस्तूचे तर स्वर्गीचे राज. जाल्यार म्हजे भितर स्वर्ग वस्ती करता, जाल्यार म्हजे भायर कितें सरपाक जाय? नितीमोलपण, मोग, शांती, बरेपण. पूण जोरी तर हांव म्हज्या भावाक पळोवन वा भयणीक पळोवन आदी कितें घडलेलें तेजेर हांव नियाळ कोत्ता आनी हांव तेजेरूच रावता, म्हणल्यार आजून पासून हांव काळोखान जियेता. वो उजवाड, जो जेजू नांवाचो उजवाड म्हजे भितर वस्ती करता, तो जेजू नांवाचो उजवाड हांवेनूच काळोखान घातला. कित्याक ज्या ज्या मनशाक पळोवन म्हाका भितर राग शिजता, ज्या मनशान म्हाका कितें वायट केलां तें पळोवन, तेका पळोवन म्हाका भितर कितें भोगता, म्हटल्यार वो मोग जो देवान वतन दिल्लो हा, पवित्रात्म्या उद्देशी दिल्लो आसा, तो मोग हांवें आजून पासून अणभवूंक ना. आनी तो अणभवत रावंक जाय. तितलो तितलो तो मोग देवाचो, जेजूचो मोग वाडत रावता आनी तो व्हांवत रावता. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. तेका लागून भोव गरजेचें ह्या उतरान आमी आमचें जिवीत सारपाक, ह्या उतरान आमी आमच्या ह्या जिविताची बोलदोवणी करपाक. जिविताचीच न्हू, पयले स्वतेर आमच्या मोनाची. जेन्ना मोनाची नवसरणी जाता, आमचें आख्खेंच जिवीत नव्यातलें नवें जाता. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. पूण जोरी तर हांव चिंतता, जोरी तर हांव चिंतना घडयता म्हाज्यान जायना, जाल्यार जेजू तर उजवाड आनी जेजू उजवाडाचो जिवीत जियेलो, जाल्यार आतां तोच जेजू म्हजे भितर आनी तुज्या भितर वस्ती करता, जाल्यार म्हजें आनी तुजें जिवीत कितलें उजवाडाचें जावपाक जाय. प्रेज गॉड. आमी तो उजवाड जेजू नांवाचो आमी धापणे घालता, कित्याक आमकां जाय तशें आमी आमचें जिवीत जियोवपाक आमी प्रयत्न करता. आमी देवाची आज्ञा मानून घेवंक तयार ना. देवाचे उतर आमकां कितें सांगता तें आमी स्विकारूंक तयार ना. म्हाका कितें बरें दिसता, म्हाका कितें जाय तेजेरूच म्हजो नियाळ जाला. पूण जोरी तर हांव ह्या देवाच्या उतराची यात्रा तर हांव चालूच दवरूंक सोदता, जेजू नांवाचो उजवाड म्हज्या जिवितान हांव फाकोवंक सोदता, जाल्यार हो जेजू नांवाचो उजवाड जो आहा तो उजवाड म्हजे भितरूच वस्ती करता. आनी म्हजे भितर तो वस्ती करता. हांव खंय काळोखान चल्ली पासून जाल्यार
त्या जेजू नावाच्या उजवाडाच्या आदारात म्हाका सगळोच उजवाड दिसता. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. हालेलुया. सो आमी आलोंग दोलोंग जायना. आमी मनशाक एक मॅन प्लिजर जावपाक जायना, पूण देवाची आज्ञा मानपाक जाय. देव आमकां कितें सांगोंक सोदता तेजो संदेश तोच, एकामेकाचो मोग कर. पूण करता काय आमी जेजू भाशेन म्हणटा. नितीवंतपण म्हणल्यार जेजू भाशेन स्टँडिंग रायट विथ गॉड, हॅव्हिंग द व्हेरी नेचर ऑफ गॉड. बट आर वी रियली गेटिंग इनटू दॅट what God is trying to tell us through his written word of God? आमी खऱ्यानच ती आज्ञा मानून घेता. आमी खऱ्यानच एकामेकाचो मोग कोत्ता. आणि मोग कोत्ता जाल्यार वो उजवाड जो आमचे भितर जियेता तोच उजवाड दुसऱ्यांक दिसती पडटलो. प्रेज गॉड. आमी काळोखान पासून खंय गेली जाल्यार जेजू नावाचो उजवाड दुसऱ्यांक काळोखाच्या टायमार उजवाड जातलो. खंय कित्याक जंय खंय काळोख आसा थंय उजवाड येतोच, काळोख आनी नाच जाता. प्रेज गॉड. उजवाड आनी काळोख रावंक जायना. जरी तर कोणाच्याय जिवितान काळोख आसा, जरी तर कोणाच्याय जिवितान त्रास कश्ट आसा, जाल्यार हो जेजू नावाचो उजवाड आमी तेंकां दिवंक जाय. आनी तो दिवं येता ताच्या आज्ञांतल्यान, थ्रू हिज वर्ड. सो जितले हांव ह्या उतरान रिगोन रावता, जितले हांव देवाच्या उजवाडाक रावता, तितलो तितलो होय उजवाड दुसऱ्यांक फांकोरता. प्रेज गॉड. सो ताजी मेन मूळ कितें? मोग. मोग ना जाल्यार उजवाडूय आसलो आनी काळोखूय आसलो तितून कितेंच अंतर ना. दोनूय सारकेच. प्रेज गॉड. आनी बावड काम करिना. आय वॉज सपोज टू टेक दॅट. Galatians 5:6 it says faith works through love. तेका लागून आमकां ह्या मोगाची चड गरज. जायते फावटी आमी चुकता, but the foundation is the love. आमी आमकां जाय ते भाशेन आमी चिंतला, आमकां जाय ते भाशेन दुसऱ्याच्यो खबरो केल्या, आमकां जाय ते भाशेन आमी दुसरो कितें चिंता तेज्या मनाची तपासणी पासून केल्या, पूण आमच्यान करूं येता ना. आमी जायते फावटी आमी अजाम्पशन लायफ जियेल्या. अज्यूम केला. म्हाका दिसता ते भाशेन हांव उलयलां, पूण दिसता ते भाशेन म्हाका उलोवपाक देवाची आज्ञा हांव सांबाळटा, देवाच्या उतरा प्रमाणे हांव जियेता ना. प्रेज गॉड. सो खंय ना खंय हांव चुकता, पूण ते चुकीन म्हाका ह्या देवाचें उतर आयज कोलीत जाला ते म्हटल्यार मोनाची नवसोरणी. आनी ही मोनाची नवसोरणी तर हांव करूंक तयार आसा जाल्यार म्हजें जिवीत आनी आदलें जिवीत उरचें ना. म्हजें जिवीत कशें काळोखाचें आसलें तें काळोखान आनी उरचें ना, पूण सगळें परजोळीत उजवाडाचें जातलें. प्रेज गॉड. पूण तितून म्हजें म्हणून कितें आसा न्हू, देवान जेजून सगळें करून दवरलां म्हणटा, पूण ताजी आज्ञा पाळप, एकामेकाचो मोग करप भोव गरजेचें. आमकां तेंच करूंक जायना. आमी थंयच पडटा, पूण पडलें म्हणून कांयच ना. आमी परतून नव्यान उठया. जेजूची आज्ञा आमकां कितें सांगता तेंच आमी मानून घेवया. जायते फावटी शेजारी आमकां बोगसूंक जायना, कित्याक आमकां खबर ना जेजूचें बोगसोणें जेजून कशे भाशेन आमचे ताई फारीकपण केलां. तेज्या रक्ता उदेशी. ही हॅज पेड द प्रायस विथ हिज मोस्ट प्रेशियस ब्लड. तेज्या रक्ता उदेशी ताणें फारीकपण केलां. आनी ताणें तर फारीकपण आमचें केलां, आमच्या पातकांचें, आमच्या वायटाचें, जाल्यार आमी कोण दुसऱ्यांचें फारीकपण आडान दवरपाक? जेजून आमकां जे भाशेन फारीकपण केलां, जे भाशेन आमकां मेवलां, तेच भाशेन आमी दुसऱ्यांकूय दिवया. प्रेज गॉड. दिवंक जाय, पूण दिता काय? प्रेज गॉड. उतरां नासल्यारूच जातलें. तेका लागून देवाची आज्ञा कितें सांगता तें पाळप भोव गरजेचें आनी तें करण्यांकूय घालूंक भोव गरजेचें. एक्शन करप, करणी. आमी तर आमचेर पातयेता, आमकां दिसता तशेंच तर आमी जियेता, जाल्यार कोणाची कोडणी जातली? जेजूची वा आमची? आमची, मनशाची. तर खंय तरी आमकां पवित्र आत्मो शिकोवंक सोदता की आमी खंय ना खंय चुकता, खंय ना खंय आमी आमचो एक मिस्टेक जाल्या, आमकां दिसता तेच भाशेन आमी उलयल्या. हें उतर आमी स्विकारूंक ना, ताची आज्ञा आमी स्विकारूंक ना.
आणि त्याची आज्ञा म्हटल्यार ती एकूच, पयली आणि आतांय, एकामेकाचो मोग कर. प्रेज गॉड. आमी आमकां आतां पयले देवान कितले मानामेंट दिल्ले, कमांडमेंट्स. आतां आमकां कितले दिल्या, एक वा दोन दिल्या. दोनांतलो एक जाता, पण पवित्र पुस्तकार दोन बरयल्ले आहा. खंय बरयल्ले आहा? Praise Matthew. I don't know if it is there in John, but I read it in Matthew. Matthew 22:37. हे दोन आज्ञा आम्ही सारखे आमकां गरजेचे आमचे जिविताक. Matthew 22:37. Matthew. सगळ्या तुझ्या काळजान ओके, पहिली आज्ञा कितें म्हणटा? सगळ्या तुझ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या जीवाच्या बळान सगळ्या तुझ्या मनान आणि सगळ्या तुझ्या मनान सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो मोग कर. मोग कर म्हणटा आमी कोत्ता, सगळ्या म्हज्या काळजान, सगळ्या म्हज्या बळान, जीवाच्या बळान म्हणटा, मनान, काळजान हांव मोग कोत्ता सर्वेस्पराचो. हांव म्हाजो तरी मोग कोत्ता. First you have to love yourself. As you love yourself, you have to love your other, your neighbor. Praise God. Potun वाच sister. सगळ्या तुझ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या जीवाच्या बळान सगळ्या तुझ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या जीवाच्या बळान आणि सगळ्या तुझ्या मनान आणि सगळ्या तुझ्या मनान सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो मोग कर. पहिली आज्ञा कितें म्हणटा? सगळ्या तुझ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या जीवाच्या बळान आणि मनान कितें म्हणटा? सर्वेस्परा देवाचो मोग कर. वो सर्वेस्पर देवाचो मोग करपाक, वो सर्वेस्पर देव कोण तो आमकां वळख आसपाक जाय. सर्वेस्पर देव जावन आसा रोचणार, जाणे तुका आनी म्हाका रोचला, त्याच्या सारकिले रोचला, ताजे भाशेन रोचला. प्रेज गॉड. वो जावन आसा सर्वेस्पर देव आणि तेच सर्वेस्पर देव म्हणटा हांव तुका केदी सांडचो ना म्हणून सोडचो ना. ताजी बसावणी म्हणटा, पूण हांव तयार आसा ती आज्ञा मानून घेवपाक. जोरी तर तोच सर्वेस्पर देव जाणे म्हाका रोचला, तुका रोचला आणि सगळो स्वर्ग आणि संसार रोचला, जाल्यार तो देव सर्वेस्पर देव म्हणटा हांव तुका केन्नाच सांडचो ना म्हणून सोडचो ना. ही आज्ञा हांव मानून घेता काय? प्रेज गॉड. सो हिंगासोर देव आमचे कडेन उलयता, यू शॅल लव द लॉर्ड युअर गॉड विथ ऑल युअर हार्ट, with all your soul and with all your mind. So आम्ही जेन्ना देवाचो मोग करता, आम्ही सगळ्या काळजान, आमच्या बळान, जीवाच्या बळान आणि मनान आम्ही देवाचो मोग करपाक जाय. ही जाली पहिली आज्ञा. दुसरी आज्ञा कितें? उगीच सारखी दुसरी आसा ती ही कितें म्हणटा? ना, तेच्या पयली कितें म्हणटा? गुपीत. ही सगळ्याहून व्हडली आणि पयली आज्ञा. ही सगळ्याकीन व्हडली आणि पयली आज्ञा. कितें ती वाचया? हिचे सारखी दुसरी आसा ती ही, तुजोच कोत्ताय तसो तुझ्या पेल्याचोय मोग कर. कितें म्हणटा? ही दुसरी म्हटल्यार व्हडली म्हणटा. कितें म्हणटा? तुजो मोग कोत्ताय तसो दुसऱ्याचोय मोग कर. आमी आमचो मोग करिना? कोत्ता की करिना? कोत्ता. जाल्यार जोरी तर हांव म्हजो मोग कोत्ता, जाल्यार हांवें दुसऱ्याचो कितलो मोग करूंक जाय? देवाची आज्ञा सांगता. पयलो म्हणटा सर्वेस्पर देवाचो मोग कर सगळ्या तुझ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या जीवाच्या बळान आणि सगळ्या तुझ्या मनान. जरी तर हांव तयार आसा ही आज्ञा पाळूंक, जाल्यार त्याच आज्ञांसून म्हाका दुसरी आज्ञा मेवता आणि व्हडल्यांतली व्हडली आज्ञा मेवता. तुजो जसो तूं मोग कोत्ताय तसो तुज्या पेल्याचो कर. पूण पेल्याक पूण हो मोग हांव दिवंक तयार आसा? ओ हांव आख्खो उगोत म्हाका कितें म्हटला, हेणे कितें केला तेजेरूच नियाळ कोत्ता.
हांव संवसाराची आज्ञा मानून घेता हो देवाची आज्ञा मानून घेता. व्हडल्यांतली व्हडली ही आज्ञा. तेका लागून देवाचे उतर म्हणटा एकामेकाचो मोग कर. जरी तर हांव म्हाजो मोग करिना जाल्यार म्हाका दुसऱ्याचोय करूंक जायना. तेका लागून पयलो मोग म्हटल्यार हांवें देवाचो करपाक जाय. सर्वेस्पोर देव बापाचो मोग करूंक जाय सगळ्या म्हज्या काळजान, सगळ्या म्हज्या जिवाच्या बळान आनी सगळ्या म्हज्या मनान. म्हज्या मनान काळजान हांवें आख्खो दीस आनी रात नियाळ करपाक जाय. ताजो मोग म्हजे खातीर कित्याक गरजेचो आसलो. तेका लागून देवाचे उतर म्हणटा देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपले एकल्याच पुताक वोपून दिलो. देवान दिलो वोपून कोणा खातीर? संवसारा खातीर. आख्ख्या संवसारा खातीर देवान मनशाकुला खातीर. वो मनीसकूल तयार आसा तो मोग स्विकारूंक, तो तयार आसा तो मोग मानून घेवंक. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. सजमता. सो आतां आमकां सोंपें जातलें ही आज्ञा मानून घेवपाक आनी त्या आज्ञांसूनच आमचें जिवीत सारपाक. वय की ना? वय. प्रेज गॉड. जेजू कारगा. कित्याक ती जावन आसा देवाची आज्ञा एकामेकाचो मोग कर. पूण आमी थंयच पडटा, थंयच आमी चुकता. आमी मोगूत करपाक आमी शेणटा. केस्तांवां बरे भाशेन कितें जाता थंय आमी केस्तांवां करपाक रेडी आसता. पूण ही केस्तांवां कोणाची? देवाची आज्ञा प्रमाणे ओ संवसाराची आज्ञा? संवसाराची उतरां प्रमाणे. आज्ञाय म्हणूंक जायना. देवाची आज्ञा उतराचीच आज्ञा. देव आमकां कितें कळीत करता ती आपल्या उतरांतल्यान कळीत करता. तेका लागून मोग करप भोव गरजेचो. तूं तुजो कोत्ताय तसो तेच्या पेल्याचो कर. हांव तर म्हजोच मोग करिना, पेल्याचो आनी कसो कोत्तलो? हांव तर म्हज्याच जिवितान हांव निराशी आहा, म्हज्याच जिवितान म्हाका शांती ना, म्हज्याच जिवितान हांव मोग अणभवना जाल्यार तो मोग जो वतन दिल्लो आहा पवित्र आत्म्या उद्देशी तो हांव दुसऱ्यांक कसो दितलें? म्हज्या बळान जाता? ना. ताजेच शक्तीन. तेका लागून ताजी शक्तीच म्हटल्यार ताजें उतर, ताजी आज्ञा. जेन्ना हांव ती स्विकारता, जेन्ना हांव ती मानून घेता म्हटल्यार हांव देवाची आज्ञा पाळटा. तेका लागून पयलीं आमी जेन्ना शिकतालीं तेन्ना देवाचें उतर म्हणटा जरी तर तूं म्हणटाय तुका म्हजी वळख आहा पूण तुजी कोरणी काळोखाची जाल्यार कसलोच फायदो ना. सो आमची कोरणी उजवाडाची जावपाक जाय. जरी तर वो जेजू नांवाचो आमचे भितर जियेता जाल्यार तो जावन आसा उजवाडाचो, तो जावन आसा मोगाचो, तो जावन आसा पेकोवणेचो, तो जावन आसा आमकां सगळ्या त्रास कोश्टांतल्या बोगसोण्याचो. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. आनी जितले हांव म्हज्या जिवितान जेजूच्या मोगाचेर नियाळ करता, म्हाका कसलेय पेकोवणी जाय, कसली पेकोवणी म्हाका जाय पडटा ती म्हाका खुर्सानसून व्हांवत रावत मेळटा. प्रेज गॉड. कित्याक हांव नियाळ कोत्ता त्या बारादेक खुर्साचेर कितें जालां पळय तेचेर. जेजून कशे भाशेन तें मरण स्विकारलें. तो हालोंक ना. ताणें आपल्या बापाचेर विश्वास केलो. ताणें आपल्या बापाक कितें जाय तेच मानून घेतलें. जरी तो ताणें तर बापाची कशी केली, आमच्यानूय बापाची कशी करूं येता हे उतराची आज्ञा पाळून, हे उतर सांगता ते स्विकारून, हे उतर सांगता ते कोरणेन घालून. तेका लागून देवाचें उतर म्हणटा जस्ट डोंट बी हियरर्स बट बी डुअर्स एज वेल. तूं फकत आयकोपी जायनाका पूण तूं हे उतर आयकता तें उतर तूं कोरणेन घाल, पाळ. तेन्नाच आमचें हें जिवीत बरेंतल्या बरें जिवीत जातलें. तेन्नाच आमी अणभवूंक लागतलीं जे स्वर्गीचें राज आमचे भितरूच आहा, आमचे भितरूच वस्ती करता तेच स्वर्गीचें राज जावन आसा नितीवंतपणाचें, शांतेचें आनी संतोषाचें. आमचें जिवीत एक संतोष भरीत जिवीत जातलें जेन्ना आमी ही आज्ञा पाळपाक तयार आसा, आमी ही आज्ञा स्विकारूंक तयार आसा आनी ही आज्ञा आमी कोरणेन घालपाक तयार आसा. प्रेज गॉड.
थँक्यू जीसस. सो हे दोन आज्ञांतल्यान देव आमकां कळीत कोत्ता कितें मोग. पयलो म्हटल्यार पयली आज्ञा देवाचो मोग कर, दुसरी म्हटल्यार आमचो मोग कर, आनी तुजो कोत्ताय तसो पेल्याचो, दुसऱ्याचो, तुज्या शेजाऱ्याचो, तुज्या कामार, तुज्या वावरार. तुका जायना मोग करूंक, पूण ह्या टायमार तुमकां कितें तरी अहें तुमकां तुमी बोगसोण्यान आहान, तुमकां जायना त्या मनशाक फेस करूंक. येद्या वक्तार जेजू खुर्सार पळयात. जेजून तुमच्या खातीर कितें केलां, जेजून कशे भाशेन आमकां बोगसोण दिलां, आनी ते बोगसोण्याचे फारीकपण ताणें आपल्या रोगता उदेशी केलां. केदें व्हडलें बाग आमकां, केदें व्हडलें व्हडतें देणें आमकां ह्या जिवितान आमच्या. जें कितें जेजून केलां तें आपल्या रोगता उदेशी फारीकपण केलां. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. हालेलुया. सो दोन आज्ञा तुमकां कळीत जाल्यो. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. सो ह्यो आज्ञा आमी आमच्या काळजा मनान दवरुया. पयले सुवातेर सर्वेस्पर देवा बापाचो मोग करुया. कशे भाशेन मोग करूंक आमकां ती आज्ञा देवान दिल्या आपल्या उतरा उद्देश. जशे भाशेन हांव म्हजो मोग करता तसो तुज्या पेल्याचोय कर म्हणटा. पूण जायते पावटी आमकां जायना. जायते पावटी आमी पडल्या परतून परतून. आमी फेल जाल्या ती मोगाची जी तपासणी येता आमच्या जिवितान ती आमी शेणल्या. कित्याक आमी आमचेर पातयेला, कित्याक आमी त्या टायमार आमचे चिंतला, आमचो फोकस आमचेर गेला. जो फोकस आमचो जेजूचेर वचपाक जाय, जो फोकस जेजून कितें केला खुर्सार, कशे भाशेन म्हणून फारीकपण केला, ताच्या बापान कशे भाशेन ताका धाडला ह्या संवसारान, इतलो ताणें संवसाराचो मोग केला. पूण तो मोग आमकां संवसाराक केला म्हणून मोग आमकां कळीत जाता. पूण ह्या संवसाराक खबर आसा काय की देवान इतलो मोग केला संवसाराचो म्हणून की ताका अशी बली दिवची पडली आपल्या एकल्याच पुताची. ताका कितले भुरगे आसले? एकलोच आसलो. आनी ताका ताणें ताका संवसारान धाडचो पडलो कित्याक तो मनशा उदेशी रुपान आयिल्लो. प्रेज गॉड. Thank you, Jesus. Hallelujah. Can we go to Galatians 5:6? जेजू ख्रिस्ताच्या एकतरान असलेल्यांक ताणें सुनोत केली वो ना केली म्हूण परवाच ना. म्हत्वाचें तें एकूच, प्रिती मोगाचे स्फूर्तीन आपलो वावर करीत आसा तो भावार्थ. कितें म्हणटा? मोगाचो तो असलेल्या सुनोत वो ना केली परवाच ना. म्हत्वाचें तें एकूच, प्रिती मोगाचे आपलो वावर करीत आसा तो भावार्थ. कितें म्हणटा? फेथ वर्क्स थ्रू लव. भावार्थ केन्ना काम करता? मोगान. मोग ना थंय भावार्थ काम करूं येता ना. सो फाउंडेशन कितें कितें गरजेचें? मोग. आनी तीच आज्ञा आमकां देव आमचे कडेन आयज उलयला. तीच आज्ञा आमी सांबाळपाक जाय, तीच आज्ञा आमी स्विकारूंक जाय, आनी तीच आज्ञा आमी वेव्हारान घालपाक जाय. जाय खरें, पूण आमचे कडेन घडना. जायते पावटी आमकां दिसता म्हजे कडेन हें जावचें ना, हें म्हाका न्हू दिसना. पूण येद्या वक्तार देव एकल्या कडेन उलयता. म्हजी हांव गोटाय तुमकां दिता येद्या वक्तार. जे तुमच्यान जायना ते म्हज्यान जाता. प्रेज गॉड. Thank you, Jesus. What is not possible with man is possible with me, with God, the Creator. सर्वेस्पर बापा कडेन पदवी आसा. जे कितें जायना तें घडोवन हाडपाक. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. इंगोर म्हणटा फॉर इफ वी आर इन क्रायस्ट जीसस. कितें म्हणटा? इफ वी आर इन क्रायस्ट जीसस neither circumcision nor uncircumcision means anything. म्हळ्यार circumcision or uncircumcision जेन्ना आमी जेजू क्रिस्तान आहा आमकां ते फरक पडना.
but only faith. कितें म्हणटा? But only faith activated and expressed and working through love. So बावाड जो देवाच्या उतरांतल्यान आमकां आयकॉन आनी आयकॉन येता, तोच बावाड तर कार्य करतलो, तोच बावाड तर कितें घडून हाडटलो जाल्यार ह्या मोगाची गरज. आनी वो मोग म्हणटा अकॉर्डिंग टू रोमन्स 5:5, देवान God has poured his love into our hearts. Poured म्हणटा in abundance. देवान आपलो मोग आमच्या काळजान वोतोन दिल्लो आसा. एक वावोन बरोन देवान वो मोग वोतोन दिला. Thank you, Jesus. Hallelujah. सोजमोता पूण जायते फावटी आमकां दिसता तेच भशेन आमी जियेल्या, आमी ही आज्ञा पाळूंक ना. आता ही आज्ञा आमकां कळीत जाल्या, तेचेर आमकां देवाचें उतर आनीक कितें खोलायेकसान सांगूंक सोदता. 1 Peter 3:9. Thank you, Jesus. Hallelujah. 1 Peter 3:9 कितें म्हणटा? वायट कधीच वायटाक फारीक करू नाकात. वायट सदांच वायटाक फारीक करात. करी नाकात. करात म्हणटा न्हू, ना, करी नाकात. देवाचें उतर म्हणटा करात. म्हणूनच आमकां दुसऱ्यांक बोगसूंक जायना न्हू, म्हणूनच आमकां दुसऱ्यांचो मोग करूंक जायना न्हू. संवसारीक. शुअर तुमी? होय. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. कितें म्हणटा? वायटाक कधीच वायटाक फारीक करू. वायट कधीच वायटाक फारीक करी नाका. बेमान बेमान. ओ बेमान बेमानाक उरफाटी उरफाटी तांकां बरें मागात. तांकां बरें मागात. अशें करू अशें करूं देवान तुमकां वयल्यान आपयल्यार हे पोरी आनी हे पोरी आशीर्वादाचे आशिर्वादाचे दायज तुमचें जातलें. तुमचें जातोलें म्हणटा. प्रेज गॉड. सो जेन्ना आमकां दिसता वायटाक वायट फारीक करूंक, म्हाका कोणें कितें म्हटलां तेका हांव तेच भशेन दितली, तेच जबाब दितली, तेणें कितें म्हाका केलां तेच हांव तेका पोचून दितली, जाल्यार आमी देवाची आज्ञा पाळिनात. देवाचें उतर म्हणटा वायटाक केदीच वायट फारीक करी नाका. डू नॉट रिपे इवल फॉर इवल. पूण तुजें फारीकपण कसलें जावं दी. बरें बरें. आतां हें फारीकपण तर हांव करूंक सोदता, जाल्यार ह्या उतरांतल्यानूच आमकां बरेपणाचें फावो जाता, बरें तें फावो जाता. जरी तर हांव देवाची आज्ञा सायडीक दवरता आनी संवसार सांगता ते भाशेन तो चलोंक सोदता, जाल्यार वो जेजू आसून पासून आमचे भितर आमी काळोखान चलता. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. डू नॉट रिपे इवल फॉर इवल or insult for insult. कोणाक लायक इन्सल्ट घेवपाक? म्हाका जाल्यार खूबच राग येतालो. एक भुरग्याक अशें जियेताना ओ म्हजें यूथ ओ म्हज्या कामार म्हाका खूब राग येतालो जेन्ना कोण म्हाका इन्सल्ट करतालो. पूण आतां म्हाका हें सोत कळीत जालां. तें सोत म्हणटा ओकमानाक ओकमान फावो करिनाका. डू नॉट रिपे इन्सल्ट फॉर इन्सल्ट. पूण आदले म्हजें जिवीत पळयत जाल्यार हांव सारकी रावताली, कोणें म्हाका कितें केलां तेका तेच भाशेन करतली. पूण ह्या देवाचें उतर म्हज्या मनान उजवाड हाडला आनी हें देवाचें उतर सांगता तेच हांव कोरणेन घालता. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. हिंगासर म्हणटा एंड नेवर रिटर्न इवल फॉर इवल ऑर इन्सल्ट फॉर इन्सल्ट, but on the contrary give a blessing. सोपें. देवाचें उतर म्हणटा वायटाक वायट फारीक करिनाका, ओकमानाक ओकमान फारीक करिनाका, पूण तूं मागणें कर आनी एक बेसांव जा. सोपें. बेसांव जावपाक मागणें करपाक ह्या उतरान ह्या मोगान सोपें. जेन्ना हांव ती आज्ञा सांबाळटा, ती आज्ञा पाळटा, जी देवान सांगले एकामेकाचो मोग कर, तोच मोग म्हाका हें पाळपाक शक्ती दिता, तोच मोग म्हाका हें उतर वेव्हारान घालपाक शक्ती दिता आनी म्हाका बळान बोधता. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. जेन्ना हांवें म्हज्या उतराची सुरवात केल्ली तेन्ना म्हज्या गोरेब्याच्याच वांगडी कांयच कारण ना, पूण हें उतर हांव शिकतालें.
पूण ह्या उतरान म्हाका इतलें बॉल येयलें की ते कितेंय करूं म्हाका ते फरक पडनासलेले. वडकिल्यार जाप दिना, म्हाका पळोवन तोंड काय कोत्ता, पूण हांव म्हणटालें हांव वायटाक वायट फारीक करिना, ही तुजें उतर सांगता. आनी अशें करून करून हें उतर पाळटा. पूण म्हाज्या जिवितान म्हजें हें कितें म्हणटा ती ही सोयरीगत कशीच जाग्यार पडना. पूण त्याच एट द सेम टायम फेथ वर्क्स थ्रू लव. हांव तर रागान जियेता, हांव तर राग कोत्ता, तेजे भाशेनूच हांवूच म्हाजो वेव्हार कोत्ता, जाल्यार भावार्थ काम कोत्तलो. जितले म्हाका वायट येता तितले हांवें मोग दिवचो पडलो. जितले म्हाका इन्सल्ट येता ते हांवें इन्सल्ट दिवचो न्हू, पूण हो देवाचोच मोग, जो मोग म्हाका कळीत जाला तो हांव दिवंक लागली. अशें करून म्हज्या जिविताची एक 4 म्हयन्याची यात्रा गेली. बरेपण कांयच ना, पूण हांव ह्या उतराचेर स्थिर रावली. कित्याक जेन्ना तूं नवेच उतरान येता, देवाच्या उतरान तुजो जल्म जाता, तुका टेस्टींग येवंकूच जाय. पूण जोरी तर हांव हालता धोलता, जोरी तर त्या टायमार हांवें म्हटलेलें म्हाका जायना, म्हज्या फॅमिलीचीच वांगडी म्हाका स्विकारिना, ह्या उतरा खातीर म्हाका मानून घेना, जाल्यार आयज जी हांव आसा आनी जे भाशेन देव म्हाका वाडयता आनी चडयता ती वाड म्हजी त्याच टायमार बंद जाता आसली. प्रेज गॉड, थँक्यू जीसस. तेका लागून निराशी जायनाकात. हे उतराक लागून तुमच्या आड कोण येता ती मनशां येना, तो सैतान तेंकां उजार कोत्ता. हीच मनशां मागीर त्या पुढच्या बरेत पावता. प्रेज गॉड. तेच भाशेन म्हज्याय जिवितान घडलें. जेन्ना 4 म्हयन्याची यात्रा म्हाजी सोंपली आनी म्हजो संबंद त्या मनशा बारी कसो आसलो तसो आनी उरोंक ना, पूण आतां सगळो संबंदूच म्हजो आनी तेजो मोगाचो जाला. प्रेज गॉड. सो मोगान जे कितें घडटा ते रागान घडना, पूण आमी चुकता. जेन्ना आमी आमच्या बळाचेर पात येता तेन्ना सैतानूय आमकां म्हणटा तूंय झगड, तूंय कर, तूंय तेका वायटाक वायट फारीक कर. पूण तर तूं हें देवाचें उतर जाणाय, तूं हें देवाचें उतर मानून घेताय, जर हें देवाचें उतर कितें सांगता तेंच हांव करता. आनी फुडें म्हणटा गिव अ ब्लेसिंग, प्रे फॉर वन एंड अदर्स वेल बीइंग, contentment and protection, for you have been called for this very purpose. म्हळ्यार देवाचो एक येवजण हा. हांव एक बेसांव जावपाक दुसऱ्याच्या जिवितान, आनी जोरी तर हांव बेसांव जायना, हांव वायटाक वायटूच फारीक कोत्ता, ओकमानाक ओकमानूच फारीक कोत्ता, जाल्यार म्हज्या जिविताचे जे देवाक येवजण हा, एक पर्पस हा, एक कॉलिंग हा, ते हांव आडायता. कित्याक देवाचें उतर म्हणटा for you have been called for this very purpose. तुका हांवें आपोवणें दिल्लें हा, दुसऱ्यांक वायटाक वायट फारीक करिना जावंक, पूण बरें कर. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस that you might inherit a blessing. जेन्ना हांव दुसऱ्याच्या वायट दवरता, दुसऱ्याच्या वायट करता, ते पासून म्हजी कोरणी वायट जाता, हांव म्हजीच बेसांव जे हा, देवान जे म्हाका आशिर्वादीत केला ते बेसांव हांवूच म्हज्या जिवितान आडोन दवरता. And देवाचें उतर म्हणटा इट्स अ कॉलिंग. There is a purpose for your life. You have been called for this purpose. And तो purpose म्हटल्यार कितें? ती येवजण म्हटल्यार कितें? वायटाक वायट फारीक करूं? ओ जो मोग हांवें देवाचो जेजूचो मोग स्विकारला, तो मोग दुसऱ्यांक दिवन, वायटाक वायट दिना जावंक, पूण वायटाक बरें दिवपाक, आनी तें बरें म्हटल्यार देवाचो मोग. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. जोरी तर हांव अशे भाशेन म्हजें जिवीत तर पाळटा, ह्या उतरा प्रमाणे जियेता, जाल्यार देवाक जेन्ना हांव तेंकां एक बेसांव जाता, हांव तेंकां एक ब्लेसिंग जाता त्या टायमार, तेन्ना म्हज्याय जिवितान हांव एक ब्लेसिंग घडोवन हाडटा. जी बेसांव देवान म्हाका आशिर्वादीत केल्या तेच बेसांव म्हज्या जिवितान घडोवन येता, आनी हें हांवें अणभवलां म्हणून हांव खात्रीन सांगता. आनी 1-2 दिसाची खबर न्हू, 4 म्हयन्याची गजाल. पूण जे भाशेन म्हजो संबंद त्या मनशा कडेन आसलो, म्हज्या वांगड्या कडेन आसलो, तो संबंद तशाक तसो ना, पूण तो मोगाचो जाला, भोगसण्याचो जाला. आनी ह्या उतराक लागून जे भाशेन हांवें ते कोरणेन घातले, जे उतर सांगता तेच केले. म्हजें जिवीत आनी म्हज्या वांगड्याचें जिवीत तशेंच ना, पूण एक बरें जिवीत जालां. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. पूण जोरी तर हांव रागान जियेल्ली, जोरी तर हांव
ते करता ते भाशेन हांवें तर केल्ले जाल्यार आयज हे बेसांव जे देवाचे म्हज्या जिविताक असले हे उतर परगटूंक तेच हांवूच म्हज्या जिवितान बंदी घालता आसली. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. तेका लागून हे उतराक लागून आमकां कोण कोण आमच्या आड येतले, कोण कोण आमकां कितें म्हणटले, पूण आमी निराशी जावची न्हय. कित्याक जरी तर तुवें देवाचो मोग अणभवलाय, जेजूचो मोग तुवें तर स्विकारलाय, जेजून तुज्या खातीर खुसार कितें केला, जाल्यार तोच मोग तुका एक गोटायेन बसता, तोच मोग तुका ही यात्रा फुडें वचोंक धीर दिता, आदार दिता. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. हालेलुया. आणि आनीक एक उतर म्हणटा, डू नॉट ओवरकम इवल with evil, but overcome evil with good. It is in Romans 12:22, 12:21. Can we read that? Thank you, Jesus. Romans 12:21. वाईटाक तुझे जैत वरूंक दिव नाका, वायटाक तुझे जैत व्हरूंक दिव नाका, पूण बरें तें करूंक पूण बरें तें करूंक वाईटाक हारोय. वायटाक हारोय. वायट आमकां जैत व्हरूंक दिना, पूण आमीच कितें करता, वायटाक बांदून दवरता. हिंगसर म्हणटा, डू नॉट ओवरकम अँड कॉन्कर्ड बाय इवल, बट ओवरकम इवल विथ गुड. वायटाचो तूं हे जायनाका, कितें गुलाम जायनाका, पूण बरें कर. दुसरो तुका वायट करता म्हणून तूं दुसऱ्याकूय वायट जावं नाका. दुसरो तुका कितें उलयता म्हणून तूं दुसऱ्याकूय त्या नदरेन पळयनाका, पूण तूं एक बरें कर. आनी तें बरें म्हटल्यार देवाचो मोग, एकामेकाचो मोग कर म्हणटा. आनी हीच आज्ञा आमी सांबाळया, हीच आज्ञा आमी सर्वेस्पर देव बापाचो पयले तरेन बरे भाशेन मोग करुया. आमच्या काळजान, आमच्या जिवाच्या बळान आनी मोनान. जेन्ना तर हांव हे करूंक तयार आसा, जाल्यार जे भाशेन हांव सर्वेस्पर देव बापाचो मोग करता तेच भाशेन हांव म्हजोय मोग करतली, आनी म्हजो करता तसो म्हजो शेजाऱ्याचोय करतली, म्हज्या पेल्याचोय करतली. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. हालेलुया. सजमता. थँक्यू जीसस. हालेलुया. सो कितें क्वेश्चन्स आहा? हांव सत मानता की पवित्र आत्म्यान आमकां बरे भाशेन शिकयला आनी हांवूच आयज जायते शिकल्या. ह्यो मोग करप कितलो गरजेचो. आमी जाणा देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो, संवसारा खातीर दिलो, पूण संवसाराक कोळीत जाला काय, आख्खो संवसार मानून घेता काय, जे मेरेन आमी मानून घेयना तो मोग आमी स्विकारिना. संवसाराक कित्याक म्हाकाच वय पयले म्हाकाच. पूण देवाचें उतर म्हणटा न्हू, संवसाराचो मोग केलो. पूण संवसाराचो मोग केलो आनी संवसाराक खबर आहा काय, संवसाराक पयले सुवातेर खबर आहा जेजू उदेशी आमकां वो मोग फावो जाला. ताच्या बापायन आपले एकल्याच पुताक ओपून दिलो. कोणा खातीर? या संवसारा खातीर, म्हजे खातीर, तुजे खातीर. पूण हो संवसार मानून घेवंक तयार ना. गरज आहा हो संवसार मानून घेवपाक. ही आज्ञा देवान म्हटल्यार एकामेकाचो मोग कर. जेजून तो मोग केला, कशे भाशेन खुर्सार आपली बोळी चलयल्या, आपली जिवीत दिला, आपलो सॅक्रिफायस मरण ताणें आमचे खातीर खुर्सार दिले. जरी तर हांव ते ओळख घेता जाल्यार तेन्नाच म्हाका कळीत जाता देवाचो मोग कितें पळय तो. आनी तोच मोग म्हाका गोटायेन बसता. कोणूय म्हज्या आड यो, कोणूय म्हाका वायट करूं, हांव खाली मोगूच दितली. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. हालेलुया. सजमता. सो आमी हिंगासर स्टॉप करुया. हांव सत मानता देवान आमकां बरे भाशेन, पवित्र आत्म्यान आमकां बरे भाशेन सोजमणी दिली, शिकोण दिली, आनी ही शिकोण जी आमकां दिल्या ती आमी आमच्या जिवितान आपणावपाक जाय. खंय खंय आमकां दिसता येद्या वक्तार आमी आमचे दोळे धांपया, जेजू खुर्सार पळोवया, आनी आमकां खंय खंय आमच्यान जायना हें बोगसोणें दिवपाक, वो मोग दिवपाक. थंय देव आमकां येद्या वक्तार आमच्या आदाराक येता. कित्याक देवा कडेन जायना तसलें कांयच ना. जायते फावटी आमकां ह्या मोगा उद्देशी, जेजूच्या मोगा उद्देशी आमकां पेकोवणी फावो जाता. आमी जायती पिडेन कश्टवता, पूण जरी तर आमकां ह्या मोगाची खबर आसा,
जेजून आमच्या खातीर कशे भाशेन त्याग केला, कशे भाशेन ताणे या खुर्सार आपलो जीव दिला. जीव दिवन थंय सोंपोंक ना, तो पुनर्जीवन जाला. आणि हे पुनर्जीवनपणाचें जिवीत जो कोण सोत मानता पळय तेज्या खातीर आसा. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. येदे वक्तार आमी जेजूक पळोवया, जेजूचेर नदर मारया. कशे भाशेन कितले ताका त्रास भोगले आसतले, पूण ताणें बापाची खोशी पाळली. तेज्या बापाक कितें जाय आसलें तेंच ताणें केलें. येदे वक्तार आमी जेजूचेर नदर मारया. कशे भाशेन तो काट्यांचो मुकुट तेज्या तोकलेर घातलेलो, तो दामलेलो, चेपलोलो. येदे वक्तार जे कोणाक तोकलेची दुयेंस आहा हिंगासर, कोण तोकलेची पिडा सोंसता, येदे वक्तार जेजू तुमचे कडेन उलयता. ताणें ती पिडा आपल्या कुडीचेर 2024 वर्सां पयलीं ताणें ती स्विकारून घेतल्या. आणि ताणें तर आपल्या कुडीचेर उबारून घेतल्या, जाल्यार आमकां ती तोकलेची पिडा, तोकलेची दूख आसोंकूच जायना. येदे वक्तार कोणाच्या हातीन पायान दूख आहा, जेजून आपल्या हातीचेर खिये घेतले, पायाचेर तेणें चापकांचो मार घेतलो. पवित्र पुस्तक म्हणटा तेज्या कुडीक मांस नासलें, सगळी हाडां तेजी मेजू येताली. येदे वक्तार कोणाक हाडांची दूख आसा, येदे वक्तार कोणाक पिडेन कश्टवता, तुमची घरची कोणूय जायना, येदे वक्तार तुमच्या नियाळान तेंकाय हाडात. कोणाक मोनाची दूख आसा, कोणाक बोगसूंक जायना, येदे वक्तार जेजू तुमकां आपले शक्तीन बोदता हें बोगसोणें दिवपाक. कित्याक ताणें आमकां आमच्या बोगसोण्याचें फारीकपण केलां आपल्या रोगता उदेशी. आनी तें रोगत आयचो दीस पासून जिवें आसा. तें रोगत जिवें, हें उतर जिवें. येदे वक्तार आमी जेजू खुर्सार पळोवया कशे भाशेन ताणें आपल्या बापायक वय मुटलें, कशे भाशेन ताणें बापायची खोशी मानून घेतली. आमी तयार आसा ही देवाची खोशी मानून घेवपाक, ही देवाची आज्ञा मानून घेवपाक, एकामेकाचो मोग करपाक. जाल्यार येद्या वक्तार जेजू आमकां त्याच मोगान आनीक वाडयता आनी चडयता. जो मोग आमचे भितर वतन दिल्लो आसा पवित्र आत्म्या उद्देशी, तोच मोग आमकां येद्या वक्तार एक घोटाय जाता. जे कितें म्हज्यान करूंक जायना, जे कितें म्हज्या अस्तोंगी म्हाका जायना, येद्या वक्तार जेजू म्हाका तें घोटाय, ती बळ, ते बोगसोडे दिता येद्या वक्तार. हांव सगळ्यांक येद्या वक्तार जेजूकूच उलो मारूंक लायता, जेजूकूच नियाळ करूंक लायता. कित्याक जेजून आमच्या पातकांचें फारीकपण केलां आनी ताणें आमकां बोगसोणें दिलां म्हणून आयज आमकांय सोंपें जाता बोगसुपाक. He loved us first. जेजून पयलो आमचो मोग केलो, तेका लागून आमकांय मोग करूंक जाता. आर्गां तुका बापा, वाखाणणी तुका बापा हे घडये खातीर. जे कितें हर्ट्स आजून पासून आमच्या भितर आसा, आमकां दुखता, आमकां दूख जाल्या, पूण येद्या वक्तार देव सर्गींचो बाप तुजें काळीज पळयता. तूं तयार आसा बोगसूंक, तूं तयार आसा एकामेकाचो मोग करूंक, ओ तूं तें आदलें जिवीत जें आमकां बोगसूंक दिना, जे नेवें जिवीत आमकां फावो जालां जेजू क्रिस्ता उद्देशी, त्या नेव्या जिविता उद्देशी हांव तयार आसा दुसऱ्यांक बोगसूंक. हांव तयार आसा दुसऱ्यांक वो मोग जो म्हजे भितर वतयल्लो आहा तो दुसऱ्यांक दिवपाक. जे भाशेन आमी आयज शिकतालीं, जी फळां झाडाक येता तें झाड खायना, ती दुसऱ्याक. तेच भाशेन ही फळ जे मोगाचें, जे शांतेचें, जे भावार्थाचें आसा, जे बऱ्याचें आहा, तें फळ आमकां न्हय पूण दुसऱ्यांक. आर्गां तुका बापा, वाखाणणी तुका बापा, हे तुजे आसणे खातीर, हे तुज्या हाजीरपणा खातीर. आनी तुजें उतर म्हणटा, एवरी माउंटन मेल्ट्स लायक
wax in your presence, Lord. Your presence goes wherever we go, Lord. And every mountain has to be melted like wax. Do you believe it? Yes, amen. Praise God. सगळे जे कितें खडपां आमी बांदून दवरलेली आसली, जी आमचेरूच पाट येवन आमकां आगोड जाताले हें बक्षणें दिवपाक, वो मोग करपाक, पूण आयज आमी स्विकारता ही देवाची आज्ञा, एकामेकाचो मोग कर. पयली सुवातेर आमी देवाचो मोग करया, सगळ्या आमच्या काळजान, सगळ्या आमचे जिणेच्या बळांत, सगळ्या आमच्या मोनान. तेन्नाच तोच मोग आमकां आदार कोत्ता आमचोय मोग करपाक. आनी जे भाशेन हांव म्हजो मोग कोत्ता, तोच मोग तसोच हांव म्हज्या पेऱ्याचो कोत्ता, हांव म्हजो शेजाऱ्याचो कोत्ता, हांव म्हज्या घरच्यांचो कोत्ता. सोयतारांक नाका हो संबंद घडून येयल्लो. येद्या वक्तार जंय खंय आमकां हेजे गुलामपणान आमी आसलोली तेजो नाश जाता. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हालेलुया. आमी मानून घेता बापा तुजी आज्ञा. आमी स्विकारता जे कितें तूं आमकां तुज्या उतरांतल्यान कळीत जालां तें आमी मानून घेता आनी आमच्या जिवितान आमी अणभवता. आमचें जिवीत असलें तसलें आनी उरचें ना. आमचें जिवीत एक सैमा वर्तेचें जिवीत जातलें. आर्गां तुका बापा, आमी एक नवी रचना. आमकां तुवें नितिवंत केल्याय. आमी तुका आर्गां दिता बापा, आमी तुका वाखाणटा सगल्या बरेपणा खातीर, सगल्या देण्या खातीर. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. देर इज डिलिव्हरन्स इन दिस हाऊस. देर इज healing, restoration in this house. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for your life which they are experiencing at this moment, Lord. Your life is flowing in them, Lord. Creative miracles is taking place right now in your name, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Abba Father. Thank you, Lord, for your presence. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Jesus, for your presence. Thank you, Lord. You're so, so good, Lord. Your mercy endures forever, Lord. Thank you, Jesus, for every person in this place. Whoever the Son sets free is free indeed. Thank you, Jesus. There is freedom in this house. There is deliverance. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. We make this prayer in the mighty and powerful and glorious name of your Lord Jesus Christ. Amen. Amen.